हरसून ताचे मुखार येता कितलो वरतो तो देवाक हरसून फावो जालो मोगान आमकां बसो कितलो वरतो तो देवाक हरसून फावो जालो मोगान आमकां बसो कितले वरते सोम्या भावांचे तुझ्या घरांत आमी आज येवचे तुझ्या नांवाक आमी स्तुती गावची तुझ्या महिमे खातीर जियेवची संतोषाची गितां आमी गायता सोम्या हरसून ताचे मुखार येता कितलो वरतो तो देवाक हरसून फावो जालो मोगान आमकां बसो कितलो वरतो तो देवाक हरसून फावो जालो मोगान आमकां बसो तुझे कृपेची आशीर्वाद संतोषाची गितां आमी गायता सोम्या हरसून ताचे मुखार येता कितलो वरतो तो देवाक हरसून फावो जालो मोगान आमकां बसो कितलो वरतो तो देवाक हरसून फावो जालो मोगान आमकां बसो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवासो मोग आनी पवित्र आत्म्यासो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दही मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो आमी नितळ वस्तू मेळ्या जाग्यार दवरता वय मू नितळ जाग्यार दवरता कित्याक त्यो वस्तू बऱ्यो म्हणून वय मू भांगार तुमी खंय तरी कोयरान घालून दवरतात वय मू ना गे खंयसर दवरतात बऱ्या जाग्यार मात्र न्ही बऱ्या एका पोतयेन तुमी ह्या खंयच्याय करंड्या त्या डब्यान दवरतात वय मू तरी पवित्र म्हणल्यार संगती आमी कश्यो दवरीचे खंयसर दवरीचे खंयसर दवरल्या जाताय आतां कोण पवित्र देव पवित्र जेजू पवित्र पवित्र आत्मा पवित्र वय मग तरी त्या देवाक आमी दवरीचे जाल्यार खंय दवरीचे पवित्र म्हणल्यार आयदनांनी दवरची कोणाच्या काळजांत बोकऱ्याच्या खंयच्या मनजातीच्या तरी पवित्र म्हणलो देव पवित्र जाग्यार आसाचे जाल्यार आनी तुमी म्हणटात काळजांत ताणें येवन पिडार करीचे जाल्यार आमची काळजां कितें जायची काळजां मात्र न्ही सगळीं आमची कोडूस पवित्र जाल्यार मात्र पवित्र म्हणलो देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या येवन पिडार करतात देखून आमी जायचे जिव्या देवाचे मंदिरां म्हणटा देवाचे उतार देखून त्याच जिव्या देवान आमच्या देवन जिवीत जोड दिवच्या खातीर जियोवच्या खातीर आमकां आमी नितळ करून घेवया तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळा पर्यंत कुडीचे हर एक विसवे भायल्यान भितरल्यान मातमी आमची मौनां काळजां कुडी आत्मे चिंतना उतरां भोगनां सगळें आमचें जिवीतच देवाक मानवाल्लें जायचें देखून चिंतनांनी शब्दांनी भोगनांनी करण्यांनी केल्लीं सर पातकां देवा म्हाका वळखून घेवया आनी ताका आमचे थंय येवन बिडार करूंक आमकां आमी येदोळ पर्यंत तयार करूंक नंतर देवाचे उतार कोण आमकां आमी तयार कर आमची पातकां काल ते पर्यंत वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पददा देव आमचे काकळूत करून सर आमचे पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो
सोम्याका क्लोथ कर, सोम्याका क्लोथ कर, क्रिस्ताका क्लोथ कर, क्रिस्ताका क्लोथ कर, सोम्याका क्लोथ कर, सोम्याका क्लोथ कर. महिमा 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 देवा हो सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वदेवा देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका देवास्ता. तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वापरता. सोम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटा. सोम्या देवा देवाची शेळी, तो संसाराचे पाप काढता आमचे कापलोत. तो बापाच्या बोजा बसला आमचे मागणे मानून घे. त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे. येशू ख्रिस्ता एकच तो पवित्र, एकच तो ईश्वर, एकच तो परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या बहुमंगळा बापा, जसो तूं असो पवित्र आनी भाग्यवंत, आमी तुज्या भुरग्यांनी तुज्या सारक्याच्या सुरपायचे तुवें जावन रचलें आसलां. तुजें तें पवित्रपण आनी भाग्यवंतपण आजारपण आमचें तें जोडचे खातीर आमची काळजां मनां कुडी आत्मे तूं तुज्या उतरां मुखांतर नितळ कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. कोरिंथकारांक दुसरें पत्र आवाज सो वळ 14 आवाज स्वर 7 वळ 1 म्हणसर. कोरिंथकारांक दुसरें पत्र आवाज स्वर 6 वळ 14 आवाज स्वर 7 वळ 1 म्हणसर. आमी जिव्या देवाची मंदिरां, तुमच्या जिणेच्या जुवाक अनबवरत्या सांगता खान दिनाकात. बऱ्यान आनी कोट्यान एक जोत जावन वचचें कशें, उजवाडान आनी काळोखान सांगता जिवचें कशें. क्रिस्ताक आनी देवसाराक परस्पर संबंध कितें. विश्वासी जण बेविश्वासा सांगता कित्याक सहभागीदार जातले. सांगा म्हाका, देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्यांक गौरव दिव येता गाय. आमीच जिवंत देवाचें मंदिर. ह्या विशयान देवान सांगलां, तांचे मदें हांव म्हजें बिडार करतलो, तांचे मदें जियेतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. त्या पासून तांचे मदली भायर सरा. तांची सळावळ सोड सोडा म्हणटा सर्वेस्पर. जे कितें अशुद्ध ताका हात लायनाकात. तवळ हांव तुमकां वेंगेन घेतलो. हांव तुमचो बाप जातलो आनी तुमी म्हजीं भुरगीं जातल्यात अशें म्हणटा सर्वेस्पर देव. म्हज्या मोगाच्या न्हू असल्यो बसवण्यो आमकां मेळ्ळ्यात देखून कुडी आनी आत्म्याच्या सर्व अशुद्धपणांतली
आमी आमकांच नितळकन घेवया आनी देवाचे बिरांतेन आमचें समर्पण संपूर्ण करूंक प्रयत्न करुया. देवाचें उतर हें देवाचे ओडकार. हालेलुया गावया सोम्या हरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळी उसरया. हालेलुया गावया सोम्या हरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळी उसरया. गीता गावनोवी सोम्या गावाड्या किन्नारी वाजो ताका वरया. ताचे श्रेष्ठत्या आमी नियाळ्या ताचे गोरेपण आमी वागण्या. हालेलुया गावया सोम्या हरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळी उसरया. हालेलुया गावया सोम्या हरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळी उसरया. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो. सांजवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुवांसो शुभ वर्तमान आनी आवास्वर 7 वळो 30 आनी 7 30 आनी 9 पर्यंत. St. John's Gospel, chapter 7, verses 37 to 39. वालच्या उदकाची झर परबेच्या निमाण्या आनी चड दबाजाच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या तळ्यान म्हणालो, कोणी तान येला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत तावन वालच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. आपणा सत मानतल्यांनी घेवचो आसलेल्या पवित्र आत्म्या विशांत जेजून अशें म्हळें. जेजू आजून महिमेवंत जावंक नातलो, देखून पवित्र आत्मो दिवंक नातलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू अजून महिमेवंत जावंक नातलो, देखून पवित्र आत्मो शी सांगताने दिवंक नातलो. त्या जेजूक महिमा दिवंक आनी ताणें बसयलेलो पवित्र आत्मो सदां काळ आमचे सवें आपणावंक. जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, आनी जायते फावटी उल्लेख केला म्हज्या शिकवणेंत. God doesn't want golden or silver vessel. God wants clean vessel. देवाक वस्ती करून भांगाराची या रुपयाची आयदनां नाकात, ताका जाय नितळ आयदनां. आतां तुमची आयदनां घेवन हांगा येनाकात. आनी हें नितळ आयदन कोण जावन आसा? आमी हर एकल्यांनी जावंक आसा. जर तरी आयदन आमी बश्ट केलां, आनी आज आमकां कळटलें बश्ट जाल्यार खंयच्याच आयदनांनी तो येवन बिडार करूंक शकना. देखून एजेकियेलाच्या बुकांत आवाज 30 आनी 6 ओळ 20 आनी 3 सरस्वती देव अशें म्हणटा. एजेकियल चॅप्टर 36 वर्स 23 तावन 32 पर्यंत आयकूया. राष्ट्रामध्ये बश्ट जाल्ले ते म्हजें नांव, तुमी तांचे मदें बश्ट आयिल्ले ते नांव. राष्ट्रामध्ये बश्ट जाल्ले म्हजें नांव आनी तांचे मदें तुमी बश्ट केल्लें तें नांव हांव परतून पवित्र करतलो. हांव परतून पवित्र करतलो. देखून देवाचें नांव कितें जायचें? आमच्या चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगणांनी आमच्या वायट साली वरवीं या पातकी जिविता वरवीं बश्ट जालां तर कितें जायचें? पवित्र जायचें. ह्या पवित्र म्हणल्यार देवान आमकां ताची भुरगीं स्विकार करची जाल्यार आमी पवित्र जायची. तेंचे मागीर फाटीं
लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 2 कितें म्हणटा लेवी शास्त्र अवस्वर 19 आनी वळ 2 इस्रायलितांचे सगळे सभेकडे उलोवन सगळ्या सभेकडे उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव पवित्र वय मू देखून सरकार निरंतर हे उगड्या पंचबुकांत अवस्वर 4 आनी वळ 8 सांगता सो व्हड लोकां जमो थंय सर जाती खातीरचो आनी सर भाशेचो देशाचो लोक थंयसर कितें करना आसा ऐका उगड्या पंचबुकांत अवस्वर 4 आनी वळ 8 त्या 4 जिव्यांमध्ये हर एक जिवीक सपाकाटे असले भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे असले दीस रात म्हणले बरी दीस आनी रात म्हणल्या बरी कळनासतना त्यो जिव्यो गायतल्यो पवित्र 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 देखून आमी गायता पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पो पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पो ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा माती इसायाच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 6 वळ 2 आनी 3 ते सराफीम ते कितें करतले ऐका सर्गींच्या राजान कितें जावन आसा ताचे वयर असले सेराफीम ताचे वयर असले सेराफीम अंका जण एकल्याक स पाकाटे तांकां आसले दोन तांचे मुखामोळ दांपोवंक दोन तांचे पांय दांपोवंक आनी दोन उबो नसोंक ते एकामेकाक कशें म्हणटले पवित्र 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 दळबारांचो पवित्र म्हणल्यार सरस्पराक पळोवंक सयत ते म्हळ्यार फावोने म्हणल्या बरी तांचे दोळे दमतले 2 पाकाट्यांनी ताचे समोर आसोंक सयत आमी फावोने म्हणल्या बरी 2 पाकाट्यांनी तांणी तांचे पांय दंपलेले आनी 2 पाकाट्यांनी उबोवन वचून कितें निरंतर ते गायन करत आसले कितें म्हणून पवित्र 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 कोण पवित्र सर्वेस्पोर देव पवित्र देखून सांग पेद्रू आमकां सांगता न्ही ताच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 1 वळ 15 आनी 16 1 Peter chapter 1 verse 15-16 बागार तुमकां पोरणे दिल्लो देव जशें भाग्यवंत तशें तुमी सर्व तुमचे सालीन भाग्यवंत जाया तुमच्या सालीन तुमी भाग्यवंत जाया पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जायचे देखून आज सरस्पराक आमी आपणाय जाय तर भाव भयणीनो ताणें येवन तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करीत जाल्यार ताच्या हसरपण आमी जोडी जाय जाल्यार एकच वाट तुज्यो उपासनी तुमच्यो दंडोण्यो न्ही तुमच्यो मागणी न्ही पयलीं आमी कितें जायचें पवित्र जायचे आनी कोण आमकां पवित्र करता आपशांत आमी पवित्र जाता गी पवित्र स्नान मेळ्ळा देखून आमी पवित्र जाता गी जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 17 आनी वळ 17 जेजू आपल्या शिसां पासून बापाक उलो मारता आनी म्हूण सांगता कितें सांगता ऐका सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर सत आमी सता वरवीं पवित्र जाता आनी कितें सत जावन आसा देवाचें म्हळ्यार देवाच्या उतरां वरवीं आमी पवित्र जावन आसा पण एका काळार आमी कशीं आसलें देवाच्या उतरां तुका आनी म्हाका आमकां लाभच्या पयलें मेळच्या पयलीं आमी कशीं आसलें बरीं आसल्यात की आमी चिंतनांनी मेळ्ळी दिश्टींत मेळ्ळी आयकोवच्यान मेळ्ळी उलोवच्यान मेळ्ळी करच्यान मेळ्ळी वेचांत चलच्या आमच्या हल्ले सालींत आमी वय की न्ही पूण आतां देवाचें उतर आमकां कितें केलां क्रमेन संपूर्ण केलां म्हूण सांगचें नाका करनंत आसा देखून हांगा जेजू म्हणटा कितें म्हणालो आपल्या शिसां पासून कितें मागलें ताणें सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर सत तुजें उतर सत तर संवसारच्या सर लोकांक पवित्र जायचे नितळ जायचे जाल्यार भाग्यवंत जायचे जाल्यार एकच वाट भाव बीन कितें ती वाट देवाचें उतर देवाच्या उतरा वरवीं मात्र आमी नितळ जाता देखून हांवें सांगलां न्ही किर्तन 119 आनी वळ 9 पर्यंत हर एकल्याक तुका आनी म्हाका म्हणून न्ही हर एकल्याक आनी प्रत्येक तरान तरणाट्यांक कित्याक म्हळ्यार तरणाटपणार आमच्यो कितें म्हणटात साल कशी आसता म्हळ्यार सगळ्यांक कळीत आसा वय मू काल पिशापणा बरी पळय RCB जिखले म्हणून आनी ते स्टेडियमांत सगळ्यांक फ्री एंट्री दिले म्हणून गोडे धांवल्या बरी धांवले आनी गोरवां गेल्ल्या बरी गेले आनी कितले जाण 11 जाण मेले आनी कितले 50 आनी ICU सिरियस आसात पळय न्ही गी कित्याक शिस्त ना पण हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा वास तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोश कशी सांबाळली जाय आसलें गे तांकां आनी जाय आसलें गे आमकां हें पिशेंपण
आमी कितलो वेळ वगडला आतां सुरसुरल्यार कितें फायदो ती तांकां बरो मान मेळटा सन्मान मेळटा मात्र तांकां जायते गरोडांतले पयशे मेळटात भोंवकी मेळटा जाय जाल्यार बरी खावंक जेवंक मेळटा आमी पिश्यां बरी भिकाऱ्यां बरी वैगिनी मात्र न्ही आप म्हणटालो खंय हें 11 जाण पिशे म्हणून एका बॉला खातीर झगडटात म्हणून फुटबॉल खेळटाना आनी त्या दाळ खाली TV ब्लॅक एंड व्हायट आसताली वय मू 11 जाण पिशे एका बॉला खातीर झगडटाना 11,000 लोक पिशे त्या बॉलाक कोण मारता म्हणून पळयताले म्हणून म्हळ्यार खेळटले पिशे पळयतले पिशे सांगतले पिशे म्हणल्यार बरें आज भाव भयणी संवसारान पळयानी कितें केलां संवसाराची साल देखून कितें बरयलां तें एक तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोश कशी सांबाळली आपली साल निर्दोश साल हांगा वडवळच्या रेत्रे वेळार एक शिकोवन आसली तुमची साल सारकी करा म्हणून आनी बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली भाव विजयान साली विशयांत देखून आमची साल सारकी ना तर आमकां खंडीत जावन देवाचें हजर पावून आतां आमकां आपणावंक जायना देखून एक तरणाटो मनीस आपली साल कशी निर्दोशी पळय बिनादोश आनी मानी शिकोवन आसली आमची निर्दोशी जिनी म्हणून वडवळच्या रेतेरेंत देखून निर्दोशी कशी सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवं वळ्यानी उतराक पाळो दिल्ल्या वरी मात्र तुजे ते म्हणजे ते आमचे आसले चड दोश पयस वेतात दोशा परिहार म्हणटात न्ही सो समाजान दोशा परिहार आसा ते दोशा परिहार करूंक न्ही पयलें ल्हान भुरग्यांचो दोश काडूंक कितें कितें करताले इंगळ्यांत फुडकी घालतले दोशा परिहाराक पळय मग आतां थोडी आसात दोशा परिहाराक ल्हान भुरग्याच्या खंय पोल्याक आनी खंय पुरे कालींग घालतात बुट्टुनी काजाल लायतात तुमी करतात पळया न्ही दोशा परिहाराक निर्दोशी सांबाळूंक एकच वाट तुमच्या पेंगटान नाडो बांदल्यार निर्दोशी जायनात आनी खंय कितें हाण बांदल्यार आमी निर्दोशी जायना तसलें पितीसपण आसा जाल्यार घरा हें हाण दवरल्यार सगळें समान जाता ना हाज्या पयलें सांगलें न्ही गे एकल्यान सलाह दिली तुमच्या घरांत तुमच्या कुटुंबांत तुमकां शांती जाय हें तुमकां एकवट जाय जाल्यार तुमची TV वनोदीक गुणोवन दवरा म्हणून कित्याक शांती पाड जाल्यार कोणा वरवीं TV वरवीं आज शांती पाड जाल्यार कोणा वरवीं मोबायला वरवीं आतां येता तेन्ना कोणाक एक मोबायल मेळ्ळें गे रस्त्यार ते मागीर आमच्या भावा वाल्लीक दिलें आनी त्या दाळात आयलें फोन कोणाचें तें फोन आसलें ती किन्नूगळे पावल्या मोबायल हांगा पडला मागीर फोन येताना हांगा पडला म्हणून मागीर निमाणे ताका फोन केल्या वेळार हांगा आसा येवन व्हर म्हणटाना आयली रिक्षार आयली आनी व्हरून गेली आनी दिल्ल्याक हाज्या पांयां पडटा कितें मेळ्ळ्याक हांवें सांगून सोडलें म्हज्या पांयां पडून तुका मोबायल मेळो ना ह्या जाग्यार देवाक महिमान जाता देखून तुका पाटी मेळ्ळें म्हणालो आत्तां जाल्लें घडीत म्हज्या पांयां सर पडलो तुका मेळ्ळें न्ही ह्या जाग्यार जाल्ल्यान तुका मेळ्ळें म्हणालो तो कित्याक ह्या जाग्यार कोणा महिमान जातात पळय न्ही ल्हान संगती दुसऱ्यांक ते मेळयलें संवसारी मनशांक मेळयलें जाल्यार सीम कार्ड उडयते आनी मोबायल वचून बायलेक गिफ्ट दिते पळय न्ही साल कशी पळय तुजी म्हणजे आमची साल कशी बदला जाय कशी बदली येते तुज्या उतराक पाळो दिवं उतराक पाळो दिवन देखून तांकां आमकां उतार आयकूंक मेळटा उता तुजें हांव आयकता उता तुजें हांव सत मानता उता तुजें हांव आयकता उता तुजें हांव सत मान उता तुजें हांव दितलो उता तुजें हांव पाळटलो उता तुजें हांव दितलो उता तुजें हांव न्ही आज आमकां इतल्या जाणांक पळया न्ही गे मात्र जायत्यांक आमच्या आतां ह्या ट्रिनिटी DMSांत एक सुमार 22,000 म्हणसर सबस्क्रायबर्स आसात वय मू कित्याक आसात ते कितें आयकूंक आशे येतात देवाचें उतर आयकून कितें ते जोडूंक आशे येतात नितळ जिणी पवित्रपणाची जिणी निश्कळंक जिणी निर्दोश जिणी आई बाबीन कातावीन जिणी तुज्या उतरां पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान खाली उतरां पाळो दिल्या पावन आयकल्या पावन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां उतर आयकल्या उपरांत त्या प्रमाणे
सगळ्या काळजान. देखून दुतार आयकल्या उपरांत तुजे म्हणजे आमचे काळीज नितळ जायचे, मन नितळ जायचे, मागीर तुमकां आयकूंक मेळटालें सगळी कूड नितळ जायचे, निश्कळ जायचे, निर्मळ जायचे, आमचें सर्वस्व संपूर्ण तरान. देखून आमी एका कंतारा म्हणटा न्ही, काळजान तावन तुका अर्गां दिता, जिवीत म्हजें आज भेटयता, काळजान तावन तुका अर्गां दिता, काळीज म्हजें तुका, काळजान तावन तुका अर्गां दिता, सर्वस्व म्हजें, सर्वस्व. देखून तो थेसलोनिका घरां पयल्या पत्र अवस्वर 5:23, 1 Thessalonians chapter 5:23. समाधान दिता तो देव. आत्ता समाधाना विशयांत आमी आयकले, शांती विशयांत आयकले. शांतीचो कुंवर कोण म्हणून आयकले, बेश्टेन ताच्या पांया तळ वचून बसल्यार आमकां शांती मेळना. केदाळा तुका म्हाका आमकां शांती मेळटा. आयका, समाधान दिता तो, समाधान दिता तो देव. तुमकां सर्वटांनी पवित्र, आमी पवित्र जाल्ल्या वेळार आमकां शांती. तुमकां सगळें भायर घामान बुडोवन काम केलां वय म्हण तुमी भितर येताना शांती न्ही गी, बरें जाता न्ही गी. केदाळ तुमकां एक बरें जाता. वेग्गी वेग्गी वचून न्हांवन साबू घालून शांपू घालून बरें करून इल्लें उबून उदकान धुवन भायर बरें पुसून नितळ उस्तूर गेल्या वेळार वय की न्ही. कुडी नितळ जाता आनी तक्षण तुमकां शांती लाभता जाल्यार हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर, समाधान दिता तो तुका समाधान जाय तर तुमकां सर्वटांनी पवित्र आमी करूं. सर्वटांनी चिंतनांनी शब्दांनी करण्यानी आमच्या दिश्टींत आयकोन्यांत उलोवण्यांत आमच्या करण्यांनी आमच्या सालींत सर्वटांनी पवित्र करूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार त्या दळ जाता ताजें येणें, ताजें आगमना. आमी मेळ्ळी जाल्ल्या वेळार ताजें निर्गमना, आमी नितळ जाल्ल्या वेळार ताजें आगमना. देखून तो काळजादारार उबो आसा तुज्या राखोन आसा, काळजादारार उबो आसा उमरार तुज्या राखोन आसा. दर्शन दी जेजू दर्शन दी, म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी, दर्शन दी जेजू दर्शन दी, म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन. खरेंच आमी मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत नितळ जावन आयल्या खंडीत आमकां दर्शन जाता. ताज्या मोगाचें दर्शन, काकुलतीचें दर्शन, कुरपेचें दर्शन, ताज्या शांतीचें दर्शन, ताज्या त्या वैभवाचें दर्शन खंडीत जाता. देखून शांती जोड जाल्यार आमी संपूर्ण तरान निर्दोशी कशें प्राण, तुमी सगळेच प्राण, आत्मो आनी कूड. काल आमचो आत्मो नितळ आसा, आमची कूड कितली मेळ्ळी आसल्यार जायना. तुमी सगळेच म्हणून कुडी नितळ आसूंक जाय. नितळ म्हळ्यार काल बरें न्हांवन पुसून आयिल्ली न्ही, नितळ म्हळ्यार निश्कळ, निर्मळ, निर्दोशी आसूंक जाय. प्राणी आमचे कसलो सांकार जावं दी, गर्व जावं दी, क्रोध जावं दी, हगें जावं दी, द्वेश जावं दी, मोसोर जावं दी, जिवाक म्हळ्यार आमच्या जिवांत कितें हांव म्हजें म्हाका म्हळ्यार चिंताप जावं दी आसूं. मात आमचो आत्मय खऱ्या एका निजा देवाक वळखलो, बापा पुता पवित्र आत्म्याचो एकवटलेलो आत्मो, न्ही खंयच्याय अन्य देवाच्या समोर तकली बगयलो आत्मो, न्ही खंयच्या अन्य देवाक पियानी कावजेन मान दिलो आत्मो न्ही. मोरये बरी म्हजो आत्मो सरस्प्रची वडवीक जाता. खाली सरस्प्रची वडवीक म्हजो जीव सरस्प्र म्हणजे देवा थंय संतोषान उल्हासता. पळय न्ही तसो देदाळ मात तुमचो संतोष, देदाळ मात आमी म्हणयत आत्म्यांत आमी पवित्रपणांत आसा, जिवांत आमी प्राण आमचो पवित्रपणांत आसा, आमची कुडी पवित्रपणांत आसा. देखून आमी गायता न्ही, सगळ्या काळजान मोग करूं देवा, सगळ्या मनान आयकताळो सोम्या, सगळ्या काळजान मोग करूं देवा, सगळ्या मनान आयकताळो सोम्या, मोग करूं देवा, मोग कर जेजूसो, मोग कर आत्म्यासो, मोग करूं देवासो, मोग कर जेजूसो, मोग कर पवित्र आत्म्यासो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो, ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो, ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो, मोग केलो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो, मोग केलो. आतां पाटी वस आनी वास.
खंय रावयल्लें तुवें? तुझ्या आज्ञा सोमारक सोडून चलोवंक म्हाका दी नाका. पळय न्ही देवाचे उतर तुका म्हाका आमकां सवरता बेंडता तेदाळ कितें तें आसूं नजो कशें पळय आमी गार्डनाक गेल्यार न्ही चट्टे जंय खंय तण आसल्यार तक्षणां थंयच्यान सोडटा न्ही आसूं न्ही कितें करता आमी एक पांटो आनी एका पांट्याक आड आयला जाल्यार ताका आनीक तुवें लायिल्ल्या झाडाक आनी कितें वाडोवंक सोडिना जाल्यार तशें सोडटा कितें करता देखून हांगा देवाचे उतर हर एक तेच खातीर हरियपटी आयल्या वेळार कितें सवरूंक आसा सवरूंक सोडा कितें बेणूंक आसा बेणूंक सोडा कितें काडूंक आसा काडूंक सोडा तें सासलेंच आज हांव येता म्हजी यास्कत काय म्हाका नाका दवरूंक नाका म्हाका भेटोंक जाय ती भेटोंक येया जेच्या पांया तळा आनी ताजी कृपा नासतना आमी खंडीत ती अस्कत काय भायर येवंक जाता खंडीत जायना ताजी कृपा जोडा हरियपटी आयल्या वेळार आयल्या बरी ती म्हणजे आयल्या बरी फाटी वेचचें न्ही आनी हांगासर पळयात तुमी दैती विजमितां आसतना पळयतले कित्याक म्हळ्यार पोरच्या जुनाच्या 2 तारखेतावन हांगा निरंतरी आमी आतां विनोवणी सुरू आमी मेळ्ळ्या ते 15 जाणां दुसरे दिसा 6 जाणां आनी काल आमी 4 जाणां पूण ह्या फुडें हर एका दिसा आसतली खुशी व्हरतली आनी 3 वरां हांगा 7th आसल्या खातीर हांगा आयिल्ल्या खातीर येवंक खुशी व्हरतल्या खातीर हांगा येवन कोण फाटीं गेल्या तांचे खातीर आनी कोण संवसारांत दिसूक वळखनात हर एका इराद्या खातीर दिंबेर पडोवन हात वयर उखलून ह्या रडोन मागोवन हांगा विनोवणी जातली आनी पळयात तुमी ताजो परिणाम कितें म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां दाखोवन दिल्ली वाट आनी कोण आयिल्लीं ती म्हणटात 3 वरां कशीं धांवतात अर्द वरां बरी आमकां भोगता पुरासन ना आनीक उरबा मात्र न्ही आमी आनीक सड आनी सड एकले मागतना आनीकल्या थंय उपजातात ती कितें म्हणटात ती पवित्रपणाची कितें म्हणटात वडण्यो आनीक सड आनी सड आमी देवाक लागीं सराचे आनीक सड आनी सड जेजूचेर आमचो बावट बरोसो पातयेन विश्वास आमी दवरचे म्हणून खंडीत जावन देखून केदाळ वेळ मेळटा तेदाळ येया हर एका हप्त्यांत सोमारांतून ब्रेस्तार पर्यंत सकाळीं 9 तावन 12 वरां पर्यंत केन्ना तुमकां अवकाश मेळटा येया आनी पळया मात्र न्ही सांगाता मेळ्ळा आनी पळय मागोवन वसा आनी एक फावटी साद जाता जाल्यार तुमचे सगळे कुटां मंती येवन बसा आनी मागीर तुमकां कळटलें घरा वचून तुमी कशें मागात म्हण एका वराचें मागणें जाल्यार 20 मिनटां कशें अर्गान दिवचें 20 मिनटां कशें बसवण्या तुमी उडा सकाळीचे आनी 20 मिनटां कशें तुमी कोणाच्या खंयच्या गरजां खातीर मागात जाय सगळें जेजू दाखयतना तुमच्या कुटुंबांत येदोळ तुमकां भोगूंक मेळोंक नातली ती शांती तुमी जोडटल्या तुमच्या जिवितांत ती पुराय आतां पाटी वस्तई एजेकियल 36 बश्ट जाल्लें सरस्वतीचें नांव आमच्या संवसारी जिविता वरवीं तो परत पवित्र करतलो म्हणटा देवाचें उतर ऐका एजेकियल चॅप्टर 36 वर्स 23 वास परत्यान राष्ट्रामध्ये बश्ट जाल्लें तें म्हजें नांव राष्ट्रामध्ये बश्ट जाल्लें म्हजें नांव तुम्ही तांचे मध्ये बसतायलेले ते नाव तांचे मध्ये राष्ट्रामध्ये हेरां सांगता मेळोन म्हजें नांव तुमी बसतायल्लें तें नांव हांव परतून पवित्र करतलो समजता की तुमकां हेरां सांगता मेळोन राष्ट्रां सांगता मेळोन आमी कोणा सांगता आमची इश्टागात आसूं नजो तांचे सांगता मेळोन आमी आमचें जिवीत वगडायलां न्ही सरस्वतीचें नांव आमी बसतायलां भाव भयण आत्मीक संगतीन कॉम्प्रोमायज करूंक वचनाका आत्मीक संगतीन कॉम्प्रोमायज करूंक वचनाका तुमच्या भावार्थाक केदींगच कॉम्प्रोमायज कोणी कितले उडयली भावान सांगलें न्ही तकली भागोंक ना मोर्देकाय कित्याक भागोंक ना हांव तकले बागयतलो कोणा मुखार केवल म्हज्या सरस्परा मुखार आज खंयच्याय रितीन सोशल सामाजीक रितीन न्हू दुसरें पूण आत्मीक संगतीनी मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें देखून सरस्वती कितें म्हणटा हांव तें परत पवित्र करतलो आनी तुमचे उद्देशी हांव तांच्या दोळ्यां मुखार म्हजी पवित्रताय दाखयतलो आमचो देव कालीच देव म्हणून चिंते नाकात खरो देव नीज देव एकच देव वर्तो देव पवित्र भगिवंत त्या देवाचो कोणी ना ताका कोणी लागीनात ते पवित्रपण खाली मनीस जावन आपणाले खाली जेजून मात त्या पवित्रपणांतच चलयता तो ताणें धाडलो तो पवित्र आत्मा मात दुसरें खंयचेंच पवित्र ना भाव भयण खंयच्याय मनशान केल्ले खंयचे वस्तू पवित्र न्ही खंयचो जागो पवित्र न्ही खंयचेय पवित्र न्ही पवित्र म्हणलो एकलोच सर पदवेदार सरस्पर देव देखून तो कितें म्हणटा मुखार तेतना हांव सर्वेस्पोर म्हूण तांकां कळीत जातलें आनी त्या सरस्वतीची तुका आनी म्हाका आमकां वळख जाल्यार दुसरो कोणी जाय गी तुका आनी म्हाका आमकां सांगा गरज आसा गी
तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण करचो एकलो आसा, नितळ करचो आसा, निश्कळ करचो आसा, पवित्र करचो एकलो आसा, आशिर्वादीत करचो आसा, मात्र सांबाळचो एकलो आसा, तुका आनी म्हाका सोडोवचो एकलो आसा, तो एकलो. ताजे शिवाय दुसरो जाय की आमकां कोणी नाका आनी गरज ना. आनी एखाद्या वेळार संवसारांत सकड करतात म्हणून आमी करता जाल्यार किर्तन 16:4 सांगता न्ही, परक्या देवाची सेवा करतात तो तांचे कश्ट वाडयतात. ऐका, परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस, परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात, आपले कश्ट वाडयतात. आज जर तर तुमचे कश्ट वाडयले जाल्यार खंय तरी म्हणी कॉम्प्रोमायज तुमी केला हांगे पळया भावार्थांत. एका निजा देवाक मान दी, एका निजा देवाक मान दी म्हण पयलो आनी हर एकल्याक न्ही तुमच्या पयल्या कुंभारा पयल्या त्या दोतोनी शिकयल्लें पयलें उतार वय मू एका निजा देवाक, खऱ्या देवाक. आनी त्या खऱ्या देवाची निजा देवाची वळख तुका आनी म्हाका आमकां जाल्या जेजू थंय संपूर्ण तरान आनी खंय दिवनूच आसा. आनी त्या एका निजा देवाच्या एकवटान दवरूनच आसा तोच पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां. कितें वाचलें वास? परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस, परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात, आपले कश्ट वाडयतात. ताचें नांव लेखून आमी काडचें न्ही. जोहांच्या पयल्या पत्रांत वचो 5:21 कितें म्हणटा? 1 John chapter 5:21. भुरग्यानो कुरड्या देवातावन पयस रावा. ते कुरडे देव, खरो देव कोण म्हणलें तुका आनी म्हाका कळीत जालां. जो आसा तसो हांव, विस्मित आश्चर्य अद्भुत जपां केल्लो एकलोच तो, ताजे सारको कोणूच ना. पयलें नातलो, आतां येना आनी मुखारी आसचो ना. तिकडे हांव म्हजी पवित्र पोवन परत हांव दाखयतलो म्हणटा सरस्पर एजेकियेला मुखांतर. आनी कितें करतलो? हांव तुमकां राष्ट्रा मदली काडटलो. पळय न्ही गरज आसा भाव भयणी. आमी गुंपिनाली गोविंदा जाल्यार जायना, सकड करतात म्हणून. गुंपिनाली गोविंदा जाल्यार काल केलें काल तोळटा 11 जाण मेले आनी 50 आयसियूंतात वय मू ना. हांव तुमकां राष्ट्रांतावन राष्ट्रा मदली काडटलो. आतां राष्ट्र म्हणल्यार खंयचे सगळो संवसाराचे राष्ट्र म्हणा नाका. तुमकां कोणी ह्या देवातान विंगड केलां, तुमच्या इश्टागाती वरवेंगी, या तुमच्या संसार संबंदा वरवेंगी, या तुमच्या त्या साली वरवेंगी हांव काडटलो म्हणटा. काडला आमकां जायत्यांक काडला, नितळ केलां ताणें विंगड केलां. देखून आमी म्हणटा पवित्र राष्ट्र. विंचून काडलेलो लोक, रायाळ्याजाक वर्ग, देवान आपणाच शेंत दायज केल्ली लोक. तुम्ही हे पळय खाली उतार न्ही, हें तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आमी भोगास. देखून राष्ट्रामध्ये हांव काडटलो आनी सगळ्या देशांतली एकठांय करतलो. एकठांय करतलो. देखून विंचून काडलेली परजा म्हणून. आतां विंचून काडला म्हणटा न्ही गी 1800 मेळिल्लें आरयलां हांगे. विंचून काडचें म्हळ्यार कितें? आतां तुमी सकाळीं उठोन न्ही गी ल्हानसो टॉर्च घेवन कळे काडूंक येतात वय मू पुरे काडटात गी बुड्डितात गी दिसतात की ना. ह्या दिसाक तयार जाल्ले मात्र काडटात, दुसऱ्या दिसाचे आज काडटात ते. सांगा आमी फुलां काडून आनी बांदूंक ना जाल्यार वय मू वय की न्ही. त्या दिसा खंयचे ते विंचून काडटात. आनी खंय तयार नातुल्लो आसा जाल्यार काडल्यार कितें जाता तो गुंतून जाता ताका तुमच्या हातूं येता ते ना इन अ रॉंग प्लेस. तशें आमकां विंचून काडून विंगड दवरलां. आनी विंगड दवरला म्हणल्या उपरांत आमी सांबाळूंक आसा. कशें तुमी बऱ्यो बऱ्यो वस्तू विंगड करतात न्ही. आनी पाड आसलें कितें कोयर आसलो उडयतात. त्याच प्रमाणे हांव तुमकां विंगड करतलो आनी तुमच्या काश्या देशांत हाडटलो. काश्या देश. आतां आमचो देश खंयचो? आमचो देश खंयचो? भारत देश. तो ह्या संवसारांत, पूण तुजो आनी म्हजो आमचो सर्गेचो निवास. सर्गेचो निवास. आमी वाचता न्ही गिरायाच्या पयल्या पत्रांत वचवर 8:30 म्हणटा गे सर्गेचो निवास म्हणटा ते. सर्गेच्या निवासांत हांव तूं म्हजेर आशिर्वाद घालतले म्हणून. 1 Kings chapter 8:30. तुजो सेवक आनी तुजी इस्रायल परजा हे सुवातेर प्रार्थना करतना. पळया न्ही विंगड जाल्ली परजा देवान दाखयल्ल्या देवाक महिमा जावच्या त्या जाग्यार प्रार्थना करतना तांची विनंती आयकून घे. ताजी विनंती तूं आयकून घे. तुज्या सर्गींच्या निवासांत आयक आनी बोगसाणे दी. परतनास ऐक. तुजो सेवक आनी तुजी इस्रायल परजा. सेवक आनी परजा विंचून काडलेली परजा हे सुवातेर प्रार्थना करतना. विंगड एका सुवातेर प्रार्थना करतना तांची विनंती आयकून तांची विनंती
तू आयकून घे तुझ्या सर्गीच्या निवासात सर्गीच्या निवासात ऐक तांकां ऐक आणि बोक्साणे दी आनी बोक्साने दी. हांगा 3 दीस हांव भाव भयणां सांगता मेळोन 3 वरां नवीन करनासतना हें कितें म्हणटात वो अनुभव हांवें जोडला. हांवें सांगलें कोण आसलें म्हणजे सांगता 3 दीस पयले दिसा 15 दिसा म्हळ्यार सकड आनी पयले आपयलें. मागीर दुसऱ्या दिसा 6 जाणां हर एक दिसा सोमारा एक पुण्य म्हळ्यार 5-6 जाणां मंगळारा आसतालीं बुधवार आसतालीं ब्रेस्तारा आसतालीं. आनी थोडीं हर एक दीस येवन कशीं व्हरतात. हांवें सांगलें ना घरा कामां आसा जाल्यार ती 1-2 हांगा येनाकात. एक पोटी म्हणी हप्त्यांत एक पोटी म्हणी येवचें आसा तें न्ही जाय की तें भाग तुज्यान म्हणजे आमचें मात्र न्ही खंडीत देवाक मानवाचें एक समर्पण. तो खुशी वरा आनी सर्गीच्या निवासात तो आशिर्वाद घालतलो आनी तुका आनी म्हाका आमकां बक्षांनी दितलो. बक्षांनीची गरज आसा बाबीन. आसा 12 जाणांक ही गरज ना म्हणल्यार बरी दिसता. आमी हांगा येता देवाचें उतर आयकून वता ना कित्याक म्हळ्यार आमच्या फाटल्या जिवितांत ताका उडोवन आमी बस्ट केलां. ताचें नांव बस्ट केलां. राष्ट्रा मदें ताचें नांव बस्ट केलां. देखून मुखार तो कितें म्हणटा Ezekiel 36:24 या 25 मुखार नितळ उदक हांव तुमचेर शिंवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्या. नितळ उदक खंयचें तें नितळ उदक मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें आयच्या शुभ वर्तमानांत म्हाका सतमंतल्याच्या काळजांत हांव न्हू उमाळटल्यो वालच्या उदकाच्यो झरी. ते कोण म्हणलें मागीर नितळ उदक म्हणलें तें नितळ उदक जावन पवित्र आत्म्याची कुरपेची ती झर शांतीची ती झर मोगाची ती झर काकुलतेची ती झर नितळ उदक घालतलो. आनी हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तींच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो. सगळ्या मेळेपणांतली देखून पळय जाय म्हणटा कितें मेळेपण आसा देवाचें उतर आयकता आसतना वय ह्या वरवीं ह्या चिंतपा वरवीं हें अशें हांवें केल्ल्या वरवीं उलयल्ल्या वरवीं या हांवें पळयल्ल्या वरवीं हांव कितें जालां बश्ट जालां. ह्या सर मेळ्यापणांतली ह्या सर अशुद्धपणांतली हांव तुमकां नितळ करतलो. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो. नवें काळीज बेश्टें आमच्या काळजांत येवन तूं बिडार करना. हें नवें काळीज एक पवित्र काळीज एक भाग्यवंत काळीज एक नितळ निश्कळ निर्मळ काळीज. देखून हांवें सांगलें ताका भांगाराचें काळीज नाका रुप्याचें काळीज नाका ताका कितें जाय नितळ काळीज जायचें. तेदा मात्र आमी म्हणयत काळजान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू. नितळ काळीज जावन दितलो. आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. आत्मो पवित्र आत्मो बेश्टेंच आमी हर एका वर्सा 3 दीस सांगता म्हणल्यार पावना. हांगा वाड्यावळच्या चरित्र वेळान सांगलां वर्तें देणे भोवमोलादीक देणे आमी जोडी जाय तें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें देणे. ताजे आनी मोलादीक वर्तें देणे खंयचेंच ना भाव भयणीन. श्रेष्ठ देणे तें जावन आसा. आनी एक नितळ आत्मो हांव तुमचेर घालतलो म्हणत. हो आत्मो तुजेर घाला तर तो आत्मो तुजेर आयिल्ल्या उपरांत भाव भयणीन सगळें तुजें जिवीत नवें जाता. तुजें जिणी नवें जाता. तुजें कितें आलोचन्यो तुजें चिंताप नवें जाता. तुजें उलोवणें नवें जाता. तुजीं खामां तुजीं सगळीं कार्य सगळीं नवीं जातात. देखून आमी म्हणटा धाड तुज्या स्पिरिताके सोम्या आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. धाड तुज्या स्पिरिताके सोम्या आनी संसाराचे रूप तूं. जेन्ना तो पवित्र आत्मो शिसांचे देवान आयलो तांचें जिवीत मात नवें जालें मात न्ही तांचे मारिपात तांच्या कुटुंबाचें जिवीत तांच्या सभेचें जिवीत तांच्या समाजाचें जिवीत तांच्या खंयसर ते गेले भोवारी आसलें ते सगळ्यांचें जिवीत नवें जाता. आनी ह्या नव्या जिवनांत आमी आयकलां न्ही गी कोलोसेकारां पयल्या पत्रां 3 आनी वळ
Colossians chapter 3 verse 31 गी 11 Colossians chapter 3 verse 11 या नव्या जिवानात या नव्या जिवानांत ग्रेक आनी जुदेव आमल्या न्ही सगळो समाजान हाडलो भेदभाव पयस वेता जात कात म्हणली भेदभाव पयस वेता हांव व्हड तूं ल्हान म्हणलें सगळें पयस वेता हांव ग्रेस्त तूं दुबळो म्हणलें सगळें पयस वेता म्हाका पयस ना मेळ्ळो तुका मेळोंक ना म्हणलें तें चिंता पयस वेता कित्याक ह्या नव्या जिवानांत ग्रेक आनी जुदेव सुन्नात केल्ले आनी सुन्नात करिनातले अनागरिक सिथियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेद ना पवित्र आत्मा सगळो भेद काडटा हाजे पयलीं हांवें सांगलां एफेस घरां पयल्या पत्रां 4:3 एफिशियन्स चॅप्टर 4:3 भेद ना म्हणल्यार सगळो भेदभाव खाण उडयता कोण ऐका पवित्रत्म्यान तुमकां एकवटायल्या एकवटायता जेजू तें एकवटायता ह्या नव्या जिवनांत म्हणजे क्रिस्ताच्या एकवटांत आमकां हाडल्या उपरांत भाव भयणीन कसलोच भेदभाव आसूंक नजो तो पयलो आयलो तो सिनियर हांव ज्युनियर तो शिकलो हांव शिकोंक ना आमी सक्कड खालते जाता आतां पटी मुखार वास एजिकेल 36 खाळी जावन तुमकां दितलो आनी नवो आत्मा तुमचे भितर घालतलो तुमचे कुडींतले फातराचे काळी जावं काडटलो न्ही आज पळया न्ही संवसारांत द्वेश चडला बाबा आमच्यात भोंवरी पळयतात तुमी आमच्याच परिसरांत जाल्लीं गडितां जावनूच आसात आतां कसलो भेद हांगात काल हांव तुमकां सांगता 2 वर्सां जावन या आमच्या लक्ष्य कुर्सीच्या बिल्डिंगांत तें कुटाम 2 वर्सां आसलें मुस्लीम भाव भयणीचें कुटाम ती काल येताना तांच्या सगळ्या बिल्डिंगांत असले सक्कड भायर आयल्यान मात आमचे भावी गेले तांकां ते लोड करूंक पुराय असलो एक संतोश असलो एक मोग असलो एक मैपास असलो एक एकवट पळया न्ही खंयसरी पळोवंक मेळना तसले एक संबंध आमी जोडटा तेन्ना पवित्र आमचें तें आसा जाल्यार आमी जात कात पळोवंक वचना धर्म पळोवंक वचना तें तांकां सोडुल्लें पण आमचें मन नितळ आसतना तो आयलो आनी म्हणालो पोर संजय फादर यारू सिगलिल्ला फादर ಅಲ್ಲಿ ಮೇಲಿಂದ ಎಲ್ಲ ಕಬಟ್ ಮತ್ತೆಲ್ಲ ಇದೆಲ್ಲ ಕೆಳಗೆ ತರಲಿಕ್ಕೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಅವರನ್ನು ಕಳಿಸ್ತೀರಾ ಅನ್ನಲ್ಲ ಯಾಕೆ ಕಳಿಸೋದಿಲ್ಲ ಬರ್ತಾರೆ ಅವರು आमचे 4 जण भाऊ असून काल सकाळी दात ಅವನು ಏಕೋರ್ಮ ಸರ್ ಪೂರ ತಂಚಿಕಿದ असलो ಏನಾದರೂ ಅವರಿಗೆ ಪೇಮೆಂಟ್ ಕೊಡಬೇಕು ಪೇಮೆಂಟ್ ಏನಿಲ್ಲ ताका कोणी मेळना म्हणून भाव भयणीनो पवित्रत्व आमच्या थंय आसतना आमी हर एकल्याच्या गरजांत पावता हेर पावता ते पावना ते जांकां सोडला पुन्हा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बरें मन तो उपजाशें करता कोणाकी आमी परकी म्हणचे तेन्ना गरजांत आमी पावूंक एकवटायता आमकां क्रिस्ताच्या मोगांत एकवटायता देखून तसलो एक पवित्रत्व तुमच्या काळजांत हांव घालतलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो हय आज मासाचें काळीज तुका आनी म्हाका आमकां जाय मासाचें काळीज म्हळ्यार बोकऱ्या मासाचें काळीज न्ही मोवाळ मोगान मैपासान भरलेलें काळीज धारून काळीज न्ही फातराच्या काळीज हांव काडटलो म्हणलो आज मनीस धारून जाला म्हणलें न्ही द्वेश राग क्रोध कित्याक ह्या संवसारांत सगळें नासोन वचचें खंयचेंच आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरचें न्ही आमची जात कात आमचो धर्म आमची भास आमचो देश आमचो काल राज्य तें पळय ह्या संवसारांत उरता आमच्या सांगात येताय आमच्या सांगात येवचें कितें तुजें बरेंपण बळेपण सादेपण भक्तीपण पवित्रपण भगवंतपण सगळें पळोवन वय मग हें म्हाका तुजें सांगात म्हजें सांगात आमचें सांगात येता हें ह्या खंयच्या बऱ्यापणाक जात कात ना हें सक्कड देवाच्या पवित्रपणांत तुवें आनी हांवें आमी जोडूंक आसा थंयच हांव तें येता आनी म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो म्हजो आत्मा हांव तुमचे भितर घालतलो आनी ताजो आत्मा कितें जावन आसा पवित्र आत्मा देखून आमी म्हणटा पवित्र आत्म्या ये दे आनी फांकय सर्गी उजवाडाचें पवित्र आत्मा उजवाडाचें किर्ण मोगाचें किर्ण शांतीचें समाधानाचें किर्ण दयाळ्याचें मोहळ्याचें किर्ण आज भाव भयण सगळ्या संवसारांत पवित्र आत्मा एकच आसलो जाल्यार सगळ्यांची काळजां मनां कोडी आत्म्या सकट एक जाती आसली सर्गत संवसारांत आसता आसलो वयर वेची गरजत नासली न्ही पूण ह्या पवित्र आत्म्याचें काम कितें म्हणलें ह्या 3 दिसांनी निकी गुंडायन आमकां आयकूंक मेळटलें भियेनाकात परच्या शिकवण्यान तें आयकलां बाप पोवतो थंय वैभवांत आसा तो पवित्र आत्मा संवसारांत काम करनत आसा म्हूण परच्या शिकवण्यान तुमी आयकलां आनी तें काम खंय आपल्या वाऱ्यार करिना तो आमचे भितर येवन तुका एक कितें म्हणटा हातेर जावन एक
घेवन तो खुशी पडटा पवित्र आत्मा म्हळ्यार भाव भयणी एक काले म्हणटात वारें म्हण चिंते नाका पवित्र आत्मा म्हळ्यार कितें एक वस्तू या कितें एक सखत म्हण चिंते पवित्र आत्मा म्हळ्यार एक तो व्यक्ती जावन आसा व्यक्ती जन एका निजा देवा थंय ते एक जन पर्सन म्हणटा आमी इंग्लिशान त्या पवित्र आत्म्याक पर्सनालिटी आसा बापाची पर्सनालिटी आसा त्या पवित्र आत्म्याक जेजूची क्रिस्ताची पर्सनालिटी आसा म्हळ्यार पर्सनालिटी म्हळ्यार व्यक्तित्व आसा सैम आसा देखून मार्काच्या वांजलांत वचप 3 वळो 28-30 मार्क चॅप्टर 3 and verses 28-30 खंयचेय पाताक बोगसता पूण पवित्र आत्म्या विरोध केल्ले पाताक बोगसना म्हणल्यार अर्थ वो ऐका सत्य सांग तुमकां सांगता मनशांनी आदारलेल्या सर्व पातकांक आणि उसारलेल्या सर्व निंदांक उसारलेल्या सर निंदेक बोगसणे मेळटले आता हे परत उसारूंक लायता कोण हे उसारूंक शिराप घालूंक हे पुराय लायता कोण अशुद्ध आत्मा सैतान वयमू देखून जेजू कितें म्हणटा ह्या सर हाका सत्य सांग तुमकां सांगता मनशांनी आदारलेल्या सर्व पातकांक आणि उसारलेल्या सर्व निंदांक बोगसणे मेळटले पूण जो कोण पवित्र आत्म्याचे विरोध निंदा उलयता ताका केदींच बोगसणे मेळचे ना पवित्र आत्म्या विशयान देखून तिथे एक पवित्र आत्मा म्हाका काले म्हणटात एक वस्तू या की सकत म्हण चिंतना एक पर्सन तो एक व्यक्ती आनी पवित्र आत्म्याचें कामूच कितें जावचें तो म्हाका जेजून कितें म्हणा जेन्ना पवित्र आत्मा येतलो तो म्हाका महिमा दितलो पवित्र आत्म्याचें कामूच कितें देवाक महिमा दिवचें जेजूक महिमा दिवचें आनी त्या पवित्र आत्म्या विरोध कोणीय पाताक करता जाल्यार ते पाताक बोगसना म्हणटा देवाचे उतर वाचती वळ परत्यान 29:30 मार्क 3:29 पूण जो कोण पवित्र आत्म्याचे विरोध निंदा उसारता ताका केदींच बोगसणे मेळचे ना ताका देवसार लागला म्हणून तांणी म्हणलें देखून जेजू अशें उलयलो म्हळ्यार तांकां फरक जेजू देवसार आसलो की पवित्र आत्मा आसलो तो पवित्र आत्म्यान भरिल्लो संपूर्ण कांयान भरिल्लो बापाच्या सर बऱ्यापणान तो भरिल्लो वयमू देखून देवा विरोध खऱ्या देवा विरोध ताच्या पवित्रपणा विरोध ताच्या संपूर्ण कांय विरोध कोणी उलयल्यार बोगसना म्हळ्यार तो देवाकच लुसिफरान देवाकच कितें केलो इन्कार केल्ल्या बरी लुसिफरान कितें केलें देवाचो जागो सोदून देवाकच ताणें इन्कार केलो ताका बोगसना आसा गे ना देवाक वळखनातल्यांक देव आसा म्हणून कोण पळय सत मानिना तांकां बोगसना ना पूण कोण पाताक आदार न्ही मागीर येवन देव आसा तूं काकुळदार तूं बोगसूचो देव म्हणून देवा लागीं बोगसना मागता ताका बोगसना आसा म्हळ्यार देवा तें परता जाय ऐकलें न्ही आमी आयकलें परच्या तूं लुकास वांजेला वचर 26 आनी वळ 40:7 आनी 40:8 कितें म्हणटा आयका लूक चॅप्टर 24:47-48 ताच्या नावान जिनी बदला पासो आनी पातकांच्या बोगसणेचो संदेश जेरुसलेमांतावन सुरू करून सर्व परजांक परगट करूंक जाय देवाक पातयेचें म्हळ्यार अशें पाताक वळखोवचें आनी पातकाचें बोगसणें जोडचें आनी कोण बोगसयता कोण बोगसूंक शकता पाताक केवल देव मात्र देखून देवा थंय परतना देवा म्हाका बोगशी म्हणटा न्हू तूं देव आसा म्हूण सत मानताय देवसू ना म्हणून हांव खंयचीं पातकां करतना ती खंयचीं पातकां बोगसनात केल्लीं सर पातकां देवा मुखार येवन वळखता वयमू पाश्चाताप बघून एकलो तूं वेचीक पोती येवन कितें म्हणटा बाबा देवा विरोध आनी तुजे विरोध पळय आनी पयलें म्हण देवा विरोध हांगा तूं घालतो जाताय ना देव ना हांव कोणाकी केअर करना म्हळ्यार कोणाची पातकां बोगसनात आमी हाज्या पयलीं आयकलां जुवांचें पयलें पत्र वचप 1:8-9 निती वंत आनी विश्वासी देव तुजी पातकां बोगशिता जेन्ना तूं देवा मुखार तुजी पातकां वळखून घेताय तेन्ना आयका आमचे थंय पातक ना म्हूण आमी म्हणूं जाल्यार आमचे थंय पातकच ना म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता हांव तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें देखून पातक कर न्ही पातकां जियो न्ही पातकच ना म्हणून देवी ना म्हणून त्या भाशेन कोणी जियेतात जाल्यार तांच्या पातकां बोगसना ना हें पवित्र आत्म्या विरोध केल्लें पाता कित्याक पवित्र आत्म्याची एक खाम जावन आसा कितें जावन आसा आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत वचो 16 आनी वळ 11 पातकां पातका विशयांत निती पैसला विशयांत आनी
ऐका तें कितें बरयलां तें जॉन चॅप्टर 16 वर्स 11 नीती फैसला विशयान नीती पैसला विशयांत कित्याक ताजे पयलींची वळवास नीती विशयान नीती विशयान कित्याक हांव बापाशी वेता आं. आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे ना पळोवचें ना नीती फैसला नीती विशयान पैसला विशयांत कित्याक कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर केस्तींचे फरमान पडला पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तुवें आदारल्या हर एक पाताक तुका दाखोवन दिता खंय सुकलाय म्हणून देखून पवित्र आत्मा तुका हर एक घडी तुका दाखोवन दिता तुजें तें पवित्र आत्मा आसा जाल्यार देखून देवाचें उतार सांगता न्ही पवित्र आत्म्याक तुमी दुखय नाकात म्हळ्यार अर्थ त्या पाता करतना तुका इल्ली खांतवणी आसतना तो पवित्र आत्मा तुका दाखोवन दिता हें देवाक मानवाना थंय पयस आनी कशें पयस हें एका सरपात हांव पळोवन दावलेल्या बरी आमी वाचता न्ही सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 21:2-3 2 and 3 सरपातावन जशें फळून धांवता सरपात हांव कशें फळोवन धांवताय तशें पातकातावन फळून धांव तशें पातकात हांव फळोवन धांव कित्याक सर्पा लागीं तुवें गेल्यार तो तुका सापतलो ताचे दांत शिवाचे दांत ते मनशाचो जीव काडतात देखून पवित्र आत्माक तुजें पातकी जिवीत कितें देवाक मानवाना तें तुका दाखोवन दिता देखून ज्या घडये तें तुका दाखोवन दिता त्याच घडये तूं वळखता जाल्यार 1 John chapter 1 and verse 8 and 9 तुजी पातकां तूं वळखता जाल्यार नितीवंत आनी विश्वासी देव कितें करता आमचे ते पातक ना म्हण आमी म्हणून जाल्यार आमकां समी फटयता तवळ आमचे ते सत ना म्हण जालें पूण आमची पातकां आमी वळखो जाल्यार देवा मुखार देखून भाव भयणीनो देवा मुखार देखून तूं वेचीक पूत म्हणालो बापा देवा विरोध आनी तुजे विरोध हांव सुकला म्हणून देखून आमी म्हणटा सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला माफ कर म्हाका माफ कर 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 आतां पाटी एजेकियेलाक मुखार वास नो आत्मा हांव तुमचे थंय घालतलो म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो म्हजो आत्मा हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलशें करतलो भाव भयणीनो आत्मो खंय वायरार उबो ना साम चिंते नाकात म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें हेजे पयल्या वाचपाक तो पवित्र आत्मा तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय येवन बिडार करता जाल्यार देखून वास मुखार हांव म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलशें करतलो आनी तो तुमकां म्हज्या कायद्या प्रमाणे उतरां प्रमाणे खुशे प्रमाणे सलाशें करतलो देखून आमकां वाट दाखयचें कोणें आमकां सय शिकयचें कोणें आमकां कितें बरें कितें वायट म्हणल्यार सो अंतर दाखोवन दिवचें कोणें मजतदार म्हळ्यार अर्थ तो पाराक्लीत म्हळ्यार अर्थ तो तुमच्या सांगाता सदांच रावतलो म्हळ्यार सो अर्थ तोच तुमकां शिकयतलो म्हळ्यार सो अर्थ तो तुमच्या उडासा काडटलो म्हळ्यार सो अर्थ वो साबार पुढे आमी शिकोण आयकल्या पण आमच्या उडासा घेता न्ही शिकोण आयकनातल्या रे तुवें कितें आदारलेल्या वेळार अर्थ तुज्या उडासा काडटा पळय तें पवित्र आत्म्याचें काम तुका जागयता पळय तें पवित्र आत्म्याचें काम देखून हर एका घडये म्हळ्यार बरी हेरांक आपोवच्या पयलें तुवें पवित्र आत्म्याक आपयचें पवित्र आत्मे ये म्हज्या सांगाता राव म्हज्या सांगाता म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका धैर्य दी देखून आमी धैर्य दिवच्या आत्म्या फेमोजें दावडाय बोजोवच्या आत्म्या खंत म्हजी खंतीत आसाय पवित्र आत्म्याक आपय भियेलाय पवित्र आत्म्याक आपय एकसरपण बघता पवित्र आत्म्या आपय हांव तुमकां अनाथ बरी सोण घालचो हांव तुमचे समेत सदां काळ आसतलो खंयच्या रुपार तुका एकसरपण बघता जाल्यार कोणाक आपय तुका आळसाय बघता जाल्यार कोणाक आपय तुका पुरासन जाल्यार कोणाक आपय तुका भूक लागल्यार कोणाक आपय बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग तुज्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका झरी
एक मेरू आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सम्या आवलालेता जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सम्या. 6 वर्सां पयलीं हांव ते बूक वाचतालो बेनिनाचे गुड मॉर्निंग हॉली स्पिरीट आनी कालें आनीक आसलो ताजो म्हणून उठला तक्षण पयलें तूं विश करची पवित्र आत्म्याक तो म्हणटा वेलकम हॉली स्पिरीट आसलें ताचे सुमार बूक बरयले ताणें पवित्र आत्म्याशान कित्याक तो तुजे सगळें सदां काळ रावतलो तुका सांगात दितलो पूण सांगात दिवचे जाल्यार तुजे सवेंताय आसाचे न्ही तुजे सवेंतांनी आसाचे वय की न्ही देखून आतां पाटी आयच्या पयल्या वचपाक आयकोवया कोरिंथकारां बरयल्लें 2 पत्र अवस्वर 14 न्हू अवस्वर 7 वळी 1 ऐका 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to and chapter 7 1. आमी जिव्या देवाची मंदिरां आमी जायचे मंदिरां देवा खंय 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 दवरचो नाका वयर थंय काल म्हणटात वयर पुलपिटीचेर न्ही आलतारीचेर न्ही म्हणटात न्ही वयर आमचो देव खंय आसा देवाचो तो सरकार आसा पूण आतां तें आनी दाविदान सांगलें वय मू पूण तुका आनी म्हाका आमचो देव खंय आसा आमी परत चाप्तान शिकोवन दिताना हांवें अशें दिसारलें आज तुका कळटलें जेजू खंय आसा म्हणून बाप खंय आसा म्हणून अशें सांगतना सारें म्हणटा हय बाप आनी पूत दोगी म्हज्या काळजांत आसात म्हणून आलें न्ही देवाच्या उतरा प्रमाणे खंय आसा सर्ग आसा आनी सर्ग खंय आसा जे खंय बाप आनी पूत आसा थंय सर्ग आसा सर्ग म्हळ्यार कितें सर्ग म्हळ्यार कितें शांती समाधान संतोश मोग मैपास दया माया काकलो तो उजवाड वय मग थंय काळोख उत्तना वय मग वय ती तुज्या काळजांत आसल्यार हें सक्कट तुजें तें आसा न्हू काळोख तुजें थंय मेळ्ळें तुजें थंय आशेतपण तुजें थंय कितें ह्या संवसारा संबंद जाल्लें आसचें न्ही देखून आमी जिव्या देवाची मंदिरां देखून पेद्रू म्हळ्यार न्ही जो पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 2:5 तूं आनी हांवें जाय जे असलें देवाळ उबारचें जिवे फातोर म्हणटा तो ऐका 1 Peter chapter 2 verse 5 देखून एक आत्मीक देवाळ उबार आत्मीक देवाळ उबारचें जिवे फातोर तुमी जाया आमी इगोर्जे बांदूंक टेंपलां बांदूंक आनी कांय कपेलां बांदूंक पुराय पयशे दिल्यात कोण सिमेंटीक आनी कांय पत्रांक रेवेक आनी कांय रुकाडाक लोकाडाक आनी कांय इलेक्ट्रिकल म्हणून प्लंबींग म्हणून न्ही ह्या एका जाग्यार हांवें केन्ना येदोळ भरती 30 वर्सां जालीं केन्ना हांवें त्या विशयांत उलो दिल्लो ना आनी दिना हांव पूण म्हाका पेद्रू उलो दिता तो तूं हांव तुमकांय दिता कितें तो उलो देखून देवाळ उबारूंक आत्मीक देवाळा उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया जिवे फातर तुमी जाया जेन्ना सोम्या सोम्या एकवटताय आमी तें देवाळ उबारता सर्गीचें देवाळ उबारता हाचे पयलीं सांगलां की ना तुमकां उगडापाच्या बुकांत अवस्वर 21:22 उगडापाचो बूक अवस्वर 21 आनी 22 सर्गार देवाळ ना कोण तुजें देवाळ म्हजें देवाळ आमचें देवाळ शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसलें ना कित्याक सर पदवेदार सर्वेस्पोर्तेव आनी शेळीस ताचें देवाळ देखून हांगाच संवसारांत आसतना एक आत्मीक देवाळ बांदचें फातोर जाय म्हळ्यार ताच्या कुडीचे संदेश जाय म्हणलो ताजे एकवटांत आमी आसा येता तुजे थंय येवन भितर येवन तूं बिडार करून तुवें दिलां तर हांवें सांगलां संवसारांत तूं जाताचें मंदीर सरकार तो जातालो तुजें म्हजें आमचें मंदीर देखून आमी म्हणटा कुडमुजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बिडा आत्म्यासो दिला कुडमोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बिडा आत्म्यासो दिला कितें म्हणटा सांग पेद्रू एक आत्मीक देवाळ बांदचें जिवे फातर तुमी जाया जिवे फातर कोणा थंय पवित्र आत्मो बिडार करता ते जावन आसा जिवे फातर भाव भयणीनो तांचें थंय कितें सगळें बरोवन आसा देवाचें सारकें स्वरूप उमाळोवन आसा बरोवन आसा जिवे फातर मेल्ल्या मोड्यांत आत्मो आसा सांगा आत्मो ना देखून शांती आसा समाधान आसा संतोश आसा उल्हास आसा कृपा आसा जानवाय आसा सकत आसा आनी कितें आसा खाली कुसाड्या मात्र पळय न्ही
पूण जर तुझे ते पवित्र आत्मा आसा तेन्ना संतोष संतोष म्हजो व्हरतो. ते हांगा घरांत रिकताना पवित्र आत्मा तुझे थंय आसा जाल्यार ह्या घरांतच संतोष. हें देवाचें घर. पवित्र आत्मा तूं ह्या घरांत वस्ती करतना पवित्र आत्म्याचें एक फळ कितें संतोष, आनी एक फळ कितें मोग, आनी एक फळ कितें शांती, आनी एक फळ कितें समाधान, आनी एक फळ कितें बरें आसा. बेंडेकाय न्ही, पवित्र आत्म्याचें फळ बेंडेकाय न्ही, कळ्ळें काय, सोंसणीकाय. हें सकड आमचें थंय आमी संवसारांत सोदून येवची गरजूच ना, कोणा कडेन दिसाची गरज ना. देखून हे देवाळ बांदचे खातीर देखून कितें बरयलां हांगा, आमी जिव्या देवाची मंदिरां आमी मंदिरां. देखून पळय न्ही हे पयलीं आमकां कळीत नासलें न्ही, कोणें कळीत केलां गी आमी जावन आसा टॅम्पल म्हणून, आमी जावन आसा देवाचें मंदीर म्हणून, आमचें तें तो बिडार करता म्हणून कोणें सांगलां गे आमकां नातलें गे असत. पयलें जावन आसलें पूण कित्याक तें तांकां कळीत जावना. पयलेंच कळीत जालें जाल्यार हें पुराय लाखांनी करोडांनी पुराय पयशे करसून पुराय नाका जाल्लें बांदची गरज आसली गे. असली देवाळां बांदची गरज वय मू खंयची ती मनशाच्या कुडींत ह्या टॅम्पलांनी. देखून तेंच आतां आमकां आयको मेळटलें आमी जिव्या देवाची मंदिरां. तुमच्या जिणयेच्या जुवाक अनुभवत्या संगता खांदी नाका. देखून कोणाक खऱ्या निजा देवाची वळख ना तांकां तुमच्या जिवितांत अनुभवत्यांक खांद दिनाकात. मुखार बरेंकन बरयलां, बरेंकन हें केलां. खांद दिनाकात म्हळ्यार दोनी सांगता वचना, उजवाड आनी काळोख सांगता येता गे, बरें आनी वायट सांगता वता गे, मरण आनी जिवीत सांगता वता गे, त्याच भशेन देवान देवसा सांगता वता गे. देखून कितेंय पळय देवाक संबंध जाल्लें आसा तें मात्र सांगता वता. आनी कितें म्हणटा सांपल, बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन वेचे कशें. बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन कशें वेचें. आनी हांगा सांगलां स्पेशली जिनये जुवांव, जिनयेचें जुव म्हळ्यार कितें, जिने सांगात्याक ह्या सांगातेनीक तुमी विसताना. कितें म्हणटा वचना बाबा जावं पुरो संवसारी रितीन बरें जलाक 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 मागीर कितें म्हणटा तुमी जाणात तालाक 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 जावन आसा. आज काल बायली सोबाय पळोवन गी, या दुडू पळोवन गी, ग्रेसकाय पळोवन गी, ह्या खावंक मेळटा, जेवंक मेळटा, भोवंक मेळटा, सगळो संवसार पळोवंक मेळटा म्हणून गी. कितलो काळ पूण तो मागीर थोड्याच काळांनी हांवें सांगलें न्ही गी, पयलीं जलाक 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 मागीर तालाक तालाक तालाक. बरें आनी वायट सांगता वचना. उजवाडान आनी काळोखान सांगता जिवचे कशें. आमी उजवाडांत आसा तर काळोखाक आमी पाठ केल्या. रोमकारां बळ्ळें पत्र 10:13 आनी 13 सांपाल म्हणटा काळोखाच्या कामाक पाठ करा म्हणून आमी पाठ केल्या तर परत काळोखा वचोंक ना, वचून उजो ऐका. आमचे साल समकण दिसा उजवाडाची येतल्या जाणांक साजले. पयलें जावं पुरो आमची साल समकण काळोखाच्या मनशां सांगता आसले, पियोवचें गे आनी कितें बेबदेपण गे, पानोत्सव गे आनी कितें कितें जुगारी गे आनी कितें काळोखांत कितें बरें जाता म्हणल्यार तुमी जाणात. देखून आमची साल दिसा उजवाडाची येतल्या दिसा उजवाडाक जी येतल्या जाणांक साजले जावन आसो. हय दिसा उजवाडाक आमी पुराय कशें आसता. आतां हांगासर वडोले भावा रोशनान सांगलें न्ही गे निजायकी जेचे एकवटांत असले एकामेका पळयतना कितें येतात वळख नातले रे, नांव नातलें, नांव कळीत नातलें रे, नांवाची गरज आसा. भाव म्हूण लेखचें, भयण म्हूण लेखचें, एक बरी कर. हांव हांगा आलतारी उबो रावलो, सक्कोड्यो सोयली स्मायल दितात गी. पळया न्ही गे तशें कोणी अणभवर्ती आसतात आतां वचून तुमी तांकां स्मायल दिता ते ती तांच्या वाटेन आमी वाटेन. पूण उजवाडांत आसली देखून तुजी म्हणजे आमची साल उजवाडाच्या मनशां बरी, उजवाडांत कितें जी येतल्या मनशां बरी आसूंक जाय. आनी कितें जालां त्या दाळ उजवाडाचे साल म्हळ्यार कितें तें बरयलां तें पोटात ना काळें. हे संवसारी मनीस तांकां पोटार्थ पण म्हळ्यार कितें खाणाची आशा. पवित्र तुजें तें आसल्यार ह्या संवसाराची खाणाची आशा खंडीत तुका येवं नजो. कितें जाय हे दाळा जाय तो दिता.
ती आशा येवनूच आज म्हाका हें खायचें पाल्यां म्हाका तें खायचें ही पवित्र आत्मा तुज्या तें हाडची आशा न्ही ती पवित्र आत्मा म्हटलाक तुका कितें जाय खंयच्या घडये जाय केदाळा जाय तें आपशेंत आमकां मेळा अशें करता तेका पोटार्थ पोवन आमी पोटार्थ पोवनात आसा खावच्यात जेवच्यात आमी आसा जाल्यार पवित्र आत्मा आमचें थंय काम करिना देखून हांवें एक शिकून दिल्लें आसा न्ही गे कितें तें ग्लटनी ओर्बोसो ओर्बोसो पोटार्थ पोवन म्हळ्यार ओर्बोसो खानाची जेवणाची पियेवण्याची काल म्हणटात कुडीची दादूसकाय जोडची ती काल म्हणटा वडण्यो ओर्बोसो पोटार्थ पोवन आनी कितें बेबदेपोनी कुडीक संबंद जाले पवित्र आत्मा तुका हें पियोंक तें पियोंक वत्ताड काल म्हणटात वडण्यो हाडिना पवित्र आत्मा तुका नितळ जर पियोंक कुरपेची जर पियोंक शांती समाधानाची जर पियोंक ह्या मोगाची जर पियोंक तें तुजें ती वडणी हाडटा पूण अशुद्ध आत्मा तुका कितें हाडटा बेबदेपोन आनी बेबदेपोन म्हळ्यार काल सांगलां म्हळ्यार बेब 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 करचें तें केदाळ जाता बेब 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 जीब केदाळ हाड पडटा तुमकां बरी गोत्ता आसा पियेल्लें चड जाल्या वेळार आपशेंत मागीर लेला घालूंक सुरू करतात ते आयतारा दिसिल्लो पेंटिंगाचें काम आसलें एकलो पेंटर दनपार मातसो काम करून दनपारा उपरांत जेवंक गेलो भायर पाटी येताना बरें घालून आयला ताजे उपरांत सांजे पर्यंत 6 वरां पर्यंत म्हजो मंडो खावन आसलो बे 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 म्हण म्हाका करेक्ट कळ्ळें बेब दे पावण म्हळ्यार कितें नॉन स्टॉप बेब दे पावण आनी कामाचार वा बास्कळ पुरो येता पळय न्ही गे पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तें तुका उलोवंक सोड जावं पळय पयलीं आमी तातूंत आसल्या कित्याक म्हळ्यार आमी पवित्र आत्म्याचें देणे आमकां मेळोंक ना पूण पवित्र आत्मा तुजें आसल्यार कितेंय पॉजिटीव उलोवंक बास्कळ उलोवंक कितें म्हणल्यार डबल मिनिंगाचें उलोवंकूच तुका अवकाश करून दिना आनी झगडी वा मोसोर आमकां नाका पळय न्ही गे झगडचें कोणें पवित्र आत्मा शांती हाडटा वय मू एकवट येता वय मू पूण खोटो आत्मा देखून तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत वचत 2 आनी 22 आनी 23 कितें म्हणटा 22 आनी 25 पर्यंत वास सोम्याच्या सेवकान झगडाळो जायनाय म्हणून तिमोथीक बरोवन कशें सांगता पळय तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर आनी नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतल्या सवय नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जियोंक सदां चलय अर्थ वा सार नातलेली तर्कां सुखय पवित्र आत्मा तुका तर्क करूंक लायना हें तर्क करूनचें दुबाव उपजाशें करचें पुरें काम अशुद्ध आत्म्याचें पवित्र आत्मा तुका सारकें समजा देवाचें उतार स्विकार करचें करता देवाचें उतार न्ही कोणाची कितें जाता पवित्र आत्मा तक्षण सांगता देवाचें उतार सत म्हणलें तुका उरज करता पूण अशुद्ध आत्मा आसल्यार तुजे कडल्यान तर्कां करिता झगड्यांक मुखार आनी कितें मुखार कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं जाणाय तर्का वरवीं झगडी वादविवादा वरवीं झगडी आनी सोम्याच्या सेवकान झगड्याळो जायनाये ना पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तुका शांत करता तुका हेरां कडेन लढाई करूंक झगडें करूंक लायना उतराक उतार उलोवण्याक उलोवणें या तुका घाल म्हणटात रागान आंगार पडचें सगळें पवित्र आत्म्याचें काम न्ही ह्या व्हडल्यान भोव मारचें न्ही राग येता म्हणून एकूच पुटी उसांबळ जावन भोव मारचें तें काम पवित्र आत्म्याचें न्ही देखून तांकां सांगपाक सांगता सोम्याच्या सेवकान झगड्याळो जायनाय झगडाळो जावचें न्ही असं बळ्या न्ही तुजें तें पवित्र आत्मा आसा गी ना गी म्हणून विमर्श करून केलें म्हणटात हें सोदून काडचे खातीर हांवें तुमकां दाखले दिवचे कोण काम करता तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें खंयचो आत्मो तुजें तें काम करता देखून तो अनुभव तुजो संबंध आसा गी ह्या समाजा सवय ह्या संवसारा सवय तुजो संबंध आसा गी जाकोबाचें पत्र 4 आनी 4 कितें सांगता संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचें दुस्मान जावचें म्हणल्यार तुमी नेनान गे म्हणटा पवित्र आत्मा तुमकां संवसाराची इश्टगात करूंक सोडिना ऐका
अविश्वासानो ह्या संसाराची इश्टागात करची ह्या म्हळ्यार संसाराची इश्टागात म्हळ्यार संवसाराक आशेवचे ह्या पुऱ्या खाना जेवणाचे पार्टी दाबाजो आनी केले संभ्रम आचारान फॅशन वो पुराय तुका संवसाराक ओडटा जाल्यार देवाचो दुस्मान म्हणटा देवाचे उतर ऐका अविश्वासानो ह्या संसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुम्ही नेणान उतार सांगता पवित्र आत्मा तुका देवाचे इश्ट करता. अब्राम कितें जालो जाकोबाच्या पत्रांत 2:23 अशी अब्राहमान देवाक सत मानलो आणि ताच्या बावार्था वरवीं देवान ताका नित्यवंत म्हूण काडलो. कित्याक संवसाराचो संबंध आसलो ताका सरस्पराचो संबंध आसलो. सरस्पराचो ताका संबंध आसलो. तुजो गांव सोड तुज्या आवय बापाय सोड अन्य देवाची कितें करतात पुजा करतात तांकां सोड तुज्या दायजांक सोडू सैऱ्यांक सोडू आनी हांव दाखयता त्या देशाक वच. परक्या देशांत तो गेल्यार परक्या सांगता तो परकी जावना हे फिरकी जावना तो सरस्पराक विधेय जावन मानवून चल्लो. संवसाराची साल आदारीन नाकात म्हळ्यार अर्थ तो संवसाराचे इश्ट जावचे म्हळ्यार खंय गेल्या वेळार थंयची कितें म्हणटात संस्कृती आमी वापरची न्ही. हांगा थोडे हांगा वस्त्र करून गेल्यात फाटी जावं पुरो घालपाक वचून परतून थंय तांच्या इश्टा सांगात पार्ट्यो गी डान्स गी नांगा डान्स गी आनी काल्यान तांचें अर्दें कोऱ्या फॅशन गी हें देवाक मानवाना. मात्र न्ही हांगा ताव न्ही देवाचें उतर आयकून घरा वचून घरा वताना तुमी शॉपिंगाक वेताना या तुमी खंयच्या कार्याक वेताना थंय वचून तुमकां जाय जाल्यार संवसारी रितीन तुमी वेतात जाल्यार तें देवाक मानवाना. तुमकां बेजार जाता जावं पुरो पूण हांगा स्पश्ट कित्याक ती साल कशी जेजू मुखार हांगा तीच साल जायजे समाजांत संवसारांत हर एका जाग्यार. देखंत संवसाराची साल आदारी नाका फाटी यायच्या वाचपाक आनी वाच मुखार क्रिस्ताक आनी देवचाराक परस्पर संबंध कितें संवसार देवचाराच्या अधीन आसा. कशें जाय तशें चलयता पुरो ताका. पूण क्रिस्ताक आनी देवचाराक समासम आसा गे करूं जाता गे. तो काळोख आनी जेजू उजवाड. जेजू सर्ग आनी तो कर्ग एमकोंड पळ्यांनी फरक पळया. असलो फरक गी तसलो फरक कोणाय मदें आसना. तितून पर्यंत ताका तुवें पयस दवरीत जाय आनी तितून पर्यंत पवित्र आत्म्याद्वारे तुवें जेजूक लागीं सरात जाय. वाच मुखार. विश्वासी जण बेविश्वासी सांगता कित्यान सहभागीदार जाता. हांव सांगना तळे विश्वास आनी बेविश्वास सांगता काल इश्टागात करची न्ही. कोणी सत मानिनात देवाक वळखना तांचे सयन तुका म्हाका आमकां इश्टागात नाका. कोण समेच्या एकवटांत आसा तांच्या सयन पळया तुमी रावन पळया तुमकां मेळचो संतोश उल्हास भोगसो उल्हास मेळची शांती समाधान. बेविश्वासांक आनी विश्वासांक कसलो संबंध सांगा म्हाका. देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्यांक गौरव दिव्यता गाय. आतां सारकें ऐका. आमी जावन देवाचें मंदिर म्हणटाना आमचे भायर देवाक आमी खंय पळोवचो न्ही. आमचे भायर तुजे थंयच बाप म्हजे थंय पूत म्हजे थंय पवित्र आत्मा म्हजे थंय. हांगा विनोदच्या मागण्या वेळार 3 दीस ना 2 दीस हें बहीण फ्लाविया मागतना बाप पूत पवित्र आत्मा बाप पूत पवित्र आत्मा बाप पूत पवित्र आत्मा म्हजे थंय म्हजे थंय म्हजे थंय संपूर्ण तरान हें सत अशें मानून घेतलां गे ताच्या मागण्यांत ते परत परत उसारून आसा. बाप म्हज्या मनांत पूत म्हज्या कुडींत काळजांत आत्मा म्हज्या कुडींत. कितें सांगताय तूं तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचें. तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचें. ताचे बरी पवित्र पोंजोडच्या ताचे बरी पवित्र पोंजोडच्या कणगे तुकास तूं देने वर्ते कणगे तुकास तूं देने वर्ते. नेनांत गी तुमी कितें म्हूण सांगा म्हाका. देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्यांक गौरव दिव्यता गाय. आमीच जिवंत देवाची मंदिर. आमी जीव आसली मेल्ली न्ही. आमी जिवंत देवाचें मंदिर.
देखीन हांवें बेश्टें करूं ना तें ही सतां म्हाका उगड्यापीन जाल्लें देखून मागण्याचें घर कोड म्हजें मागण्याचें काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कोड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर कोड म्हजी मंदिर देवाचें कोडीन म्हज्या बिडार देवाचें कोड म्हजी मंदिर देवाचें कोडीन म्हज्या बिडार देवाचें कोडीन म्हज्या राव सोम्या तूं सदांच पाव सोम्या कोड म्हजें जावन आसा मागण्याचें घर कोड म्हजें जावन आसा मागण्याचें घर देखून ह्या मंदिरान तो बिडार करता जाल्यार हें मंदिर घेवन खंयच तरी तुवें वशेत आनी बसयेत आनी बापा पुता पवित्रात्म्या सो एकवट तुवें आनी हांवें आमी जोडयेत पळय न्ही खंय सरी आब्राम खंयच्या रुखा मळान बसुल्लो आनी ते ताका मेळोंक आयिल्ले ते एक जाण खंयचो रूख हां मांबरे म्हळ्यार जाग्यार गे रुखा मळान मांबरेच्या रुखा मळांत न्ही आनी वडोली सांगलें गिदियोनाक सरस्पर खंय मेळ्ळो जजेस चॅप्टर 6 वर्स 15-16 ऐका जजेस चॅप्टर 6 वर्स 15-16 गिदेओनान ताका जाप दिली हां कितें म्हणून म्हज्या धन्या हांव इस्रायल परचे कशें निवारूं पळय मानसेंत म्हजी कुळी भोव ल्हान कुळी म्हजी मानस्याची आनी म्हज्या बापायच्या घराण्यांत हांव सक्ता प्रास निमाणो आनी हांव निमाणो बापायच्या कुटुंबांत पूण सर्वेस्परांत ताका म्हणलें हांव तुजे सवय आसतलो पळय न्ही आब्रामा सवय सरस्पर आसलो जुजे सवय सरस्पर आसलो गिदियोना सवय आसलो न्ही प्रावाद्या सवय आसलो खंय मनशान बांदलेल्या रावळेरांनी तो आसलो गी तेंपलांनी तो आसलो गी कोपेलांनी तो आसलो गी जेन्ना तूं तुजें थंय ताका स्वागत करताय तूं जाता ताजें बिडार तुजें थंय तो बिडार करता आसतना खंय गेल्यार तो तुजे सवय आसतना सर्गा सोडून गेल्यार थंय तूं आसाय पाताळांत वचून लिपोवन रावल्यार थंय तूं आसाय पांत्याचे पाखाटे घेवन उबो दर्याच्या पुलतोडी वचून रावल्यार थंय तूं आसाय म्हजे सवय आसलो देखून वस्तू जागो यस्सू गुड्यार यस्सू दोंगरार दिसून सांगून हांगे म्हजें वता सतमान बाये दोंगराक वेची गरज ना जेरुसलेमाक वेची गरज ना स्वतान आनी आत्म्यान जॉन चॅप्टर 4 वर्स 23-24 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 23-24 पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो तो येवन जाला म्हळ्यार सोमा असले आराधक बापाक जाय पळय न्ही आमी भागी आमकां देवान हांगा आयल्या वेळ मात्र मागूंक शिकयलां हांगी सांगा हांगा रावल्यार मात्र हांगा भितर आयल्यार मात मागूंक शिकयलां खंय सर ह्या सतान आनी आत्म्यान त्या दाळा तुका अवकाश मेळटा त्या दाळा आसत तुका म्हाका आमकां कळीस जाला आतां फाटी वचून वाच पहिले देवान सांगला तांचे मध्ये हांव म्हजे बिडार तांचे मध्ये हांव म्हजे बिडार करतलो तांचे मध्ये जी येतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली देव आमचे थंय आमचे मध्ये इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता वय मू खंयच्या रुपार मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार शांती रुपार काकुलते रुपार सक्ते रुपार जनवाय रुपार आनी खंयच्या रुपार उजवाडा रुपार पवित्रपणा रुपार भगवंतपणा रुपार आनी खंयच्या रुपार कालत्यापणा रुपार साद्यापणा रुपार बऱ्यापणा रुपार आनी खंयच्या रुपार यहोवा इरुवातनु देವರು ಪರಮಾತ್ಮ ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು
देखून सुकोणी सतां कळी जाल्ल्या उपरांत तांतूं देव आसा हातूं देव आसा हांगा देव आसा थंय देव आसा ना तुज्या थंय तो ना जाल्यार खंयसर तुका तो मेळचो ना देखून मुखार ऐका ताजे एकवटान तूं आसाय तर त्या पासून तांचे मदली भायर सरा देखून कोण पळय देवाक वळखनात कोण थंय देवाक स्थान मानना तांचे तावन पयस सरा म्हणटा देवाचें उतर तांकां तुमकां संबंद नाका आत्मीक संबंद नाका तो पयस सरा तांची साळावळ सोंड सोडा पळय तांची साळावळ सोंड सोडा साबार जण तांचे साळावळी वरवीं तुमच्या इश्टागती वरवीं तुमी तुमचो भावार्थ वगडायला मात न्ही तुमचो संबंद देवा कडेन वगडायला आजच या काली हांव आयकोन आसलो सकाळी उठोवन हांवें आयकलें बाब अंकूर म्हणटा सुकोणी तो खंयच्या मोहालाक जावं दी खंयच्या शॉपिंग मॉलाक जावं दी खंय तरी चुकोनी वचना खंय तो कितें ताका जाय कितें कितें म्हणटा ताची गरज आसा तर कोणी तरी हाडून दिता ताका बस कितें गरजेचें जाल्यार देखून तो विचारता तुमी इतलो लोक लाखांचो लोक हांगा येवन मागण्यांत भाग घेतात केन्नाय म्हाका पळयलां गे मोहल्लांत गे खंयच्या शॉपिंग मॉलांत गे खंयच्या मार्केटींत गे काय माश्टलेकान घेताना गे मास्कान घेताना गे आनी कितें रांदेकान घेताना आनी कितें फळांकान घेताना पळयलां गे म्हण विचारतात हांव चिंतूंक पडलो हळे तांणी सांगच्यान अर्थ आसा कित्याक म्हळ्यार आमी हातूंय मेतर जावन तातूंय मेतर जाताना आमकां मस्त तिशीन वाडटा भावा भयणीन संवसार वाडटा आमकां तुमी एक 4 नांवां बरोवन वसा आतां पोर आयतारा आमच्या हांगा काम आसलें पळय न्हू 60 आनी 4 जाणांक आमी सांगाता मेळून वावर केलो ताज्या पयलें जाय जाल्लें हाडूंक हांव आनी आमी गेले भाव जिल्सन आनी बाबा जोक आपूण व्हेले पयले पटी आनी हांवें पयलींच लिस्ट केल्या 1 डझन मोपो 1 डझन कितें सारोण्यो आनी 1 डझन कितें आनी 100 कोबेब काडचे हांवें लिस्ट केल्या ती लिस्ट काडून हांवें थंय गेलो हे गेल्ल्या उपरांत पळयल्या उपरांत हें रास तें रास म्हण मागीर बील जालें 11,000 हांव गेलो जाल्यार काल ते तोंड येतालो कितले आहात पळय कितले म्हाका सांग ते तोंड येतालो उतले म्हज्या दोळ्यांक दिसले रे हांव हाडटो ना पूण पळयल्या उपरांत पळयल्लें जायचें 1 डझन हें जायचें 1 डझन तें जायचें हें जायचें आमी कितले ना वापरता म्हणून मागीर कळटा हांवें खाली दाखलो दिवचो तुमकां कित्याक म्हळ्यार आमकां संवसार तसो वडटा भावा भयणीन बेश्टेंच देवाचें उतर आमकां सत्राय दिना ताची साळावळ तुमकां नाका म्हणटा न्ही जे कितें अशुद्ध ताका हात लायनाका कितें अशुद्ध आसा हात लायनाकात कितें देवाक मानवाना तें अशुद्ध हात लायनाकात तवळ हांव तुमकां वेंगेत घेतलो हाळे पळय आनी तेच दळ हांव तुमकां वेंगतलो येतलो रावतलो दितलो म्हणजे सवानी वतें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचें बेसावानी वर्तें करतलो त्या दळ हांव तुमकां वेंगेत घेतलो म्हणटा तांची साळावळ सोडा म्हणल्या वेळार तांची साळावळ तुवें सोडिल्ल्या वेळार साबार जाणांनी परत परत तुमी कित्याक तुमच्या कुटुंबान तें तुमी तूं कितें म्हळ्यार येवंक सोडलां आज ह्या वरवींत वाटेनेच्या वागा म्हाका येवन कागेंच्या उरलार मागेंच्या उरलार म्हूण सुरू जाल्ल्या उपरांत मागीर इंची बाले कुल्लुले पातेरगा इनी यान इरना इल्लग बत्ते एल्ले इर एन्ना इल्लग बाले कुल्लुगा पातेरगा पातेर मागीर कितें जाता गुत्ता तुमकां कितलें गज आसा तितलेंच दवरा बाबा ना जाल्यार तुमी तुमचें बरेंपण पवित्रपण घेवन तुमी होगडायतात फाटल्या 30 वर्सां जावन जाता तितलें गज ना तितलें सक्कट कोणी आसात म्हणून वळखीचे म्हणून धांवन येवन सकाळ देवन इंच्या वल्लार काही मुखामुखी मेळ्ळ्यार ओके बस मुखार वास अवस्वर्स जात आनी वळी एक हांव तुमचो बाप जातलो आनी तुमी म्हजी भुरगीं जातली अशें म्हणटा सर्वेस्पर देव हांव तुमकां वेंगेन घेतलो मात न्ही हांव तुमचो बाप जातलो तुमी म्हजी भुरगीं जातल्यात म्हणटा सर्वेस्पर देव म्हज्या मोगाचें न्हू आतां आयका खाली आत्म्याची नितळाय मात न्ही कुडीची नितळाय जोडी जे म्हणटा सांपवलाय का म्हज्या मोगाचें न्हू असल्यो बसवण्यो आमकां मेळ्ळ्यात देखून ही बसवणी
ही बसवणी आतां बसवणेचें आमी 1 वर अर्गां दिता विनवणेच्या वेळार 1 वर भरती 1 वर बसवणी आमी उडासा काडटा आनी भरती 1 वर आमी गरजां खातीर मागता. एक म्हाका 2 पटी मागण्यांत देवान दाखोवन दिले कशें आमी विनवण्याचें मागणें चलोवन व्हरचें म्हणून. देखून 3 दीस आमी तशेंच चलोवन व्हेलें भरती 1 वर सुरू आमकां मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी बेश्टे मागता मात्र न्ही आमकां मागनासतना मेळिल्ल्या उपकारां खातीर आमी अर्गां दिसय मात्र न्ही आमी जें कितें मागोंक वता तें देवान बसयल्लें तेंच आमी मागच कितें बसयलां तेंच आमच्या मतीन दवन आमी मागच आनी ताणें बसयलां देखून आमकां मागलें खंडीत जेजूच्या नांवान बाब दितलो ती विनवणी. देखून हांगा ताच्या बसवण्यांचेर आमकां मेळ्ळ्यात देखून कुडी आनी आत्म्याच्या सर्व अशुद्धपणांतली आमी आमकांच नितळकन घेवया. कुडीच्या अशुद्धपणांतली तशेंच आत्म्याच्या अशुद्धपणांतली आमकांच आमी नितळकन घेवया आनी देवाचे बिरांतीन आमचे समर्पण संपूर्ण करूंक प्रयत्न करूया. पळय न्ही कुडीच्या अशुद्धपणांत आत्म्याच्या अशुद्धपणांत कुडीचें कितें अशुद्धपण दोळ्या मारिपात कितें येता तुजे भितर काना मारिपात येता कितें तुजे मारिपात तुज्या उतरां मारिपात कितें येता तुज्या भितर तुज्या कर्ण्या मारिपात येता तुजे भितर तुज्या साली वरवीं कितें येता तुज्या भितर आनी त्या वरवीं कितें भायर येता तुज्या कुडींत केल्ल्या वरवीं न्ही पूण हें पुरो पळयल्ल्या वरवीं आयकल्ल्या वरवीं वाचल्ल्या वरवीं ह्या हेरांच्या साळावळींत आसल्या वरवीं कितें सगळें भितर गेलां त्या उपरांत कितें सकयल अशुद्धपण मेळ्ळें भायर तुज्या न्ही दिसून येता. त्यो पुराय कितें म्हणटा सवयो ओडण्यो आशा चाळण्यो मात्र कुडीक संबंद जालें कितें तुका जेजूतान पयस करता मागण्यांतान पयस करता फातकाक ओडटा त्या सर अशुद्धपणांत न्हू नितळ जाया आनी वास देव बिरांतीन कितें करीचे. टू कोरिंथियन्स चॅप्टर 7 वर्स 1 म्हज्या मोगाचे न्हू असल्यो बसवण्यो आमकां मेळ्ळ्यात देखून कुडी आनी आत्म्याच्या सर्व अशुद्धपणांतली आमी आमकांच नितळकन घेवया आनी देवाचे बिरांतीन आमचे समर्पण संपूर्ण करूंक प्रयत्न करूया. देव बिरांतीन आमचें समर्पण जावं दी खाली विनवणी करतना भावान मागतना ही उर्बा आमकां मेळिल्ली उर्बा आमकां मेळिल्ली कृपा वो अवकाश हे भाग आमी खंयच्याच कारणां खातीर होगडावन जो म्हणून प्रत्येक तरान काल आमी विनवणी केल्या. आतां कोणें त्या 15 जाणांनी नांव दिलां विनवणीच्या संत कुशेन खंयच्याच कारणां खातीर ही मेळिल्ली उर्बा मेळिल्ली कृपा मात न्ही समर्पण आमचे खंयच्याच कारणां खातीर आमी होगडावन जो म्हणून कालचे दिसा प्रत्येक तरान आमी विनवणी केल्या. हांगा तें सांगता देव बिरांतीन तुमचें समर्पण तुमी करा आनी जें समर्पण तुमी केलां त्या समर्पणाक तुमी विश्वासी रावा आनी त्या समर्पणाक तुमी विश्वासी रावल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत देव आमकां बसयता कितें बसयता ऐका जो आमच्या वांजेलांत वचवर 7 वळ 30 आनी 7 30 आनी 9 पर्यंत जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 to 39 वाळट्या उदकाची झर त्या दळा तुज्या जिवितांत वाळटेली उदकाची झर कसली झर जिविताची झर कुरपेची झर मोगाची वाळटेली म्हळ्यार वालोवनूच आसतली वाळचें उदक पळयल्या तुमी ह्या दिसांनी पावस येवन येवन झरी मारल्यात वय मू आनी पुरो चारंडेनी गटरांनी कितें जाता मेळ्ळें आशी काय उदक वाळटा गी नितळ उदक वाळटा सगळें वर्सभर वाळयलें जाल्यार कितलें बरें आसलें भोगता की ना तें वाळना जाल्यार वण्णी या अंगात हांव न्हू वाळत जाय देखून जेजू म्हणटा ताका सत मानतल्याच्या काळजांत कितें वाळत जाय ताच्या पयलें कितें सांगता तो ऐका परबेच्या निमाणी वडोल सांगलें या संवसाच्या वडण्यात हांव न्हू इश्टगातीत हांव न्हू ह्या कोण तुमकां ह्या कुडीच्या दादोसकाय खातीर संवसाराक व्हरता तांचेत हांव न्हू देखून तूं परबेच्या निमाण्या दिसा भोव दाबाजीच्या दिसा जेजू भोवमान सांगता कितें सांगता जेजू उबो रावून ओटल्या ताळ्यान म्हणालो कितें म्हणालो कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव न्ही त्या दीस कोणी तानेतात गी बुकेतात गी पेस्ताच्या परबेच्या दिसा आपोण दितात रांदल्लें तितलें आसता न्ही पयलें म्हाका कळटलें आमच्या व्हडल्या पेस्तांक आनी परागेर इतलें रांदताले दुकरां मासूं आनी कितें तें परां रांदतालें येतलें वाटेर येतलें की ते पळय दुसऱ्या अन्य जातीच्या की आपोण वाडटलें भले अम्मा भले हिने इंकलां फारबा वानस मालपले म्हणून तितलें आसतलें येय जेवतले येय खातले सकाळींचें जालें दनपाराचें सांजेर जावन दुसऱ्या दिसा उरतलें हप्तो भर उरतलें तें उरलें दुकरां मास आतां तुमच्या तोंडांत उदक येवंक पुरो
आयलंत ते परत्यान परता ऊन कन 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 दुसऱ्या दिसा आनी चड रूस तिसऱ्या दिसा आनी एक हप्त्या उपरांत खंय मेळ्ळा उरला जाल्यार परतून ऊन कन करतना बाजुल्ल्यो पोडी म्हणल्या बरी अळे तोंडान पळय उदक वळटा हे पळय बरें वळटा ताज्या बदला ही कुरपेची झर वळा जाय देखून तांकां कितें म्हळां परबेच्या दिसा निमाण्या दिसा भोवदाबाजेच्या दिसा जेजू कितें म्हणालो कोणी ताण येला कोणी ताण येला तो जाल्यार म्हजे सरशी येव आनी पियेव म्हळ्यार कसली ताण शांती ना समाधान ना न्ही कांडे सांत मारी भय्यग मंडे मारी सांगणींत आसा पेस्ता दिसा आमचें समाधान वगडयता संतोष वगडयता मोग वगडयता एकवट वगडयता मात सैरी दैरी येता सकाळीं येताना बरें हांसोन येता सांजेर येताना गाळी शिराप दिवन लढाय करून झगडें करून दुस्मान काय दवरून येतात तें सक्कड आमकां त्या वरी मेळना बदलाक मेळटा जेजू तें आसल्यार रावल्यार मेळटा कितें तें मेळटा तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताका सत मानतल्याक तें मेळटा ताच्या काळजांत काळजांत एका दिसाक न्ही पळय पेस्ता दिसा बर्थडे दिसा खंयच्या जुबल्या दिसा थोड्यांक एका दिसा मात्र आमकां तशें न्ही निरंतरी सकाळीं दनपारां सांजेर वाळवनूच आसता कली जर जिविताची जर मोगाची जर कुरपेची जर संतोषाची जर शांतीची जर आनी खंयची जानव्याची जर भावार्थाची जर भरवशाची जर पातयेनीची जर आनी कितें विश्वासपणाची जर बऱ्या चिंतपाची बऱ्या मनाची बऱ्या उतरांची बऱ्या बगण्यांची जर हर एका घडये म्हणल्यार बरी ताका हरसूंची वर्णोवची नांवाडची वाखाणची ती जर हर एका वेळार ताज्या पवित्रपणांत हजारपणांत आसची रावची ती जर आका म्हणटात ताज्या काळजांत वो माळटल्यो पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताका सत मानतल्याक ताच्या काळजांत वालत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो आपणाक सत मानतले आतां ह्यो वाळाच्यो जाल्यार ताका सत मानतल्याच्या आपणा सत मानतल्यांनी येवसो आसलेल्या पवित्रात्म्या विशयान जेजून अशें म्हणलें पवित्रात्मा तुजें तें आसल्यार मात्र हें सक्कट तुजें तें वाळाशें करता पवित्रात्मा तुजें तें आसा जाल्यार मात हें सक्कट खाली एक मात्र न्ही सगळें तो पवित्रात्मा सगळें करूंक शकता वय मू सगळें तुजें तें तें वाळाशें करता गिन्यान समजून जानवाय मात्र न्ही आसतना सर ताचें पवित्रपण भगवंतपण सर ताचें बरेंपण तुजें तें वाळाशें करता देखून ह्या पवित्रात्म्याक आमी हर एक वर्सा परत परत आयकता मात न्ही वस्त रित्रे वेळा आयकता वाडवळच्या रित्रे वेळा आयकता देणे ह्या रुपार आमी जोडी जे भाव भयणीनो श्रेश्ठ देणे वर्त देणे भोव कितें म्हणटात मोलादीक देणे खाली बापान बसयलेलें देणे त्या विशयान आदल्या हप्त्यान जे हांवें उलयलां तें बापान बसयलेलां कोणाक ताज्या पुताचो मोग करतल्यांक ताज्या पुतान दिल्ले ते उपादेश पाळटल्यांक पुतूच मागोवन दितालो म्हणलें तें देणे तें देणे जावन आसा पवित्र आत्म्याचें देणे तो जावन आसा जिविताची जर तुजें तें म्हजें तें आमचें तें वाळाशें करचो तो पवित्र आत्मो त्याच पवित्र आत्म्याक देण्या रुपार तसो सर पदवेदार देव आमकां सर्वांक दिवन दी ही जर वाळोवन दी निमानो श्वास पर्यंत वाळोवन आमच्या मारिपाचें सर्गीचें राज आमी जोडवलें तें हेरांकी फावज अशें करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. संगे भेटयता सौम्य आमचे जीवन स्वीकार म्हण परता आमचे मागे आराधा समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख समर्पिता समर्पिता आमचे सर्व समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख समर्पिता समर्पिता आमचे सर्व
म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेके पळचब्याच्या आदावाक सर्वीस पौर मानून घे. सर्गींच्या मोगळा बापा, तुज्या उतराद्वारी आमचें तें असलें अशुद्धपण तूं खाण उडय. काळजान मनान कुडींत आत्म्यान चिंतनांत उतरान बोगनान सगळें आमचें जिवीत तुका मानवाल्लें जावं. त्या वरी त्या पवित्र आत्म्या देण्या रुपार आमी स्विकार करून सदांच बरी जिणी जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां भारोया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार ससनाच्या देवा, सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो न्ही सो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय. पत्कांतले आमकां सोडून ताका स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हिस्सालो. आमच्या खातीर कुस्तार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोंदान उगड्या पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका सोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गारी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओम संगीत तुका जय, ओम संगीत तुका जय, ओम संगीत तुका जय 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 जय, ओम संगीत तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. ओम संगीत तुका जय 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 जय, ओम संगीत तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या गुस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात, म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडचो सुगोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा, जेच्या मरणासान ताचे पुनः जिवंतपण समी भक्ती बिन उडास करता. वो जिवीत सोंडय सडवची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कुडां रगत चवतला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पयस बेसो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पिता जेजू क्रिस्ता सोमे सोडून वळखल्ल्या सवे आमचो भावट घट कर, तीर कर, त्याच एक वाटांत आमी जियेशें कर, त्याच उजवाडांत आमी सलाशें कर, त्या सदैवीक प्रिती मोगान सदांच समी वाडाशें कर. पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या सुमेस्त तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव ख्वार मरे देवाची मे संगती बगेन दमदूतान सर्व काळी तुका मनवल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर सोसण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवड. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्माच्या हातांतली नांतार मरणांतली सताच्या कोड्यापणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली कांतले संवसारीक रेस्काच्या आशेंतले मारे कारकस्ते पिडेशिड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सर ताच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे बरोवशा अनत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समेन जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजे दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमेन तिकान आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ. तुमची ताय राज वर्सले ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्टेनी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकोलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वकातेन जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें आनी आमा सर्वांचें पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमचे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या कास वचून म्हाका भलायकी मेळटी. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. हांव वासेता रावून सुम्या तुज्या गोपा. हांव लालेता पळोवंक दनिया मोजा दोळ्या. हांव रावूंक सुम्या तुज्या गोपा. हांव लालेता पळोवंक दनिया मोजा दोळ्या. ये सोम्याये रावोंक तुये बिडारक मोजा कासा. ये सोम्याये रावोंक तुये बिडारक मोजा कासा. रावता सोम्या तुज्या सवळे आयकूंक तुजी उतरा. रक्ता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा. रावता सोम्या तुज्या सवळे आयकूंक तुजी उतरा. रक्ता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा. हांव तानेला पियेंक सोम्या तुज्या झरी. हांव आत्रेता आयकूंक धनिया तुज्या उतरा. हांव तानेला पियेंक सोम्या तुज्या झरी. हांव आत्रेता आयकूंक धनिया तुज्या उतरा. दी तूं म्हाका तुजी कृपा जियूंक हांवें तुज्या मोगान. दी तूं म्हाका तुजी कृपा जियूंक हांवें तुज्या मोगान. रावता सोम्या तुज्या सावळी
रावता सोम्या तुझ्या सावळे आयकूंक तुजी उतरा रक्ता सोम्या तुझ्या येण्या येतो म्हज्या घरा. प्रार्थुया. बापा जसो तूं पवित्र आनी भाग्यवंत आनी तेंच पवित्र पळोवन आमी पळयता तुज्या पुता जेजू थंय आनी त्याच पवित्र आत्म्यान जियोंक तुवें आमकां वाट दाखयल्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आनी ती जोडच्या खातीर तुवें आमकां बसयल्या तोच पवित्र आत्मा पाराकले मजतदार सदांच आमचे समें आसूंक आनी त्याच सतांनी तिच्या वाटेन आमकां चलोवंक. देखून आमचें तें हर एकल्या तें कितें अशुद्धपण आसा तें खाड आनी त्या पवित्र आत्म्याक तूं धाड आनी सदांच तूं आमचे समेर रावन तुजे सारकें जिवीत आमी परत जोडूंक तूं आमकां वाट दाखव. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेंकवेच्या त्या जेवणाचेर त्या जेवण तयार केल्या मॅक्स केट ट्रस्टाचेर त्या जेवणाक उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा दितले आसा सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वाडपा देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता